Honorable Speaker. Yes. Under Rule 49(2) of the Rules of Procedure and Conduct of Business of Goa Legislative Assembly, I seek postponement of star question number 3A regarding transfer of industrial plots. Speaker sir, म्हाका एकूच सांगपा जाय, हे प्रश्नाचं उत्तर दिता आसतना record is asked for more than 10 years what plots have been given. If you compile, go to compile that, you know how much it is going to be. Whether, while you have admitted the question, itle voluminous thing, whether we should give, for what purpose it serves. If there is something what honorable member wants to point out, then he is free to point out. But giving such voluminous information involves a lot of work for the department. इतलो दाड जाता सारको इतलो एक प्रश्नाचो असले कितलेशे प्रश्न विचारला. स्पीकर सर मातशें रेग्युलेट कर. Speaker sir, Secretary Legislative wants to note this. Actually maximum to maximum 5 years. By rule it is 5 years. तुम्ही क्वेश्चन्स धाडटा आसतनाच 5 वर्सांचे वयर धाडूकूच जायना. जरी न्यू मेंबर कोण आसत तो 10 वर्सां 20 वर्सां फाल्यां सकाळीं म्हणटालो 50 वर्सांचे दी म्हणटालो कोणी. It is not possible. त्या खातीर up to 5 years. Okay? त्या खातीर henceforth Secretary तुम्ही instructions दियात त्या प्रमाणे वचून. Yes. Our question number 1, Elton D'Costa. Speaker sir, I may permitted to ask star question LEQ 1C. Our question 1C. Transport Minister. Speaker sir, answer as per what is presented in the House. Speaker sir, I want to talk about a project which was supposed to come up, KTC bus stand in Capen town. Speaker sir, एक brief हे दिता. Normally, the normal process of any project coming up is the file is put up. After the administrative approval, tender has to be done. After the tender, the file has to be sent for expenditure sanction. After that, EFC jata, and after that, work order meta. In this case, Speaker sir, the process is done without tender. Administrative approval and expenditure sanction, Zalmudrich directly clearance meta through EFC on 16/11/2021. Speaker sir, CM has cleared the file on 7/12/2021 by signing the minutes of EFC. Amount of 25 lakhs 94,000, 25 crores 94 lakhs 27,102 rupees or tender cost. Speaker sir, आता इतून कितें जाला, मोदींचो जो process आहा तो नान जाला. So on 6th of January 2022, Inga all program gelo along with 3 more programs which was held. Inga foundation stone gelo. Speaker sir, म्हाका दिसता की ते तेंपार ते दिसांनी एक सुवय जाल्ली, एक फॅशन येयल्लें. तो आनी म्हाका दिसता हो एक ताज महल पार्ट 2 बीन जाल्लो काय म्हूण. शाहजहान का ताज महल टेंडर पार्ट 2. कित्याक एक फॅशन तरी जालें जाल्यार म्हाका दिसता सगळे ते फॅशन मिनिस्टर कंटिन्यू कोताय. समज हांव तरी फाल्यां व्हड जाल्यार म्हाका दिसता सगळे जातले अशें म्हाका एक दिसता. दिस इज आय थिंक. देन द डेप्युटी CM, ex MLA of Capen, had put that foundation stone along with 3 more projects. And one, I just want to bring it to your notice. आमगे बेतूलची पंचायतूय लोकांक ब्लॅक फ्लॅग घेवन रावलो म्हणटा खबर मेळ म्हणटरीच तो थिंग येवंकू ना. थिंगाय तो टेंडर जावं ना काय ना. फाउंडेशन स्टोन ऑन 6th of January 2022. स्पीकर सर, आतां कितें जालां, देर हॅज बीन ओनली वन, म्हाका जेन्ना आन्सर मेळ्ळा वर्क हॅज बीन टेंडर्ड म्हणा, वीच इज अ रॉंग
reply which has been given by the department. Work hasn't been tendered. Work tendered zala only for soil testing, which is 4,95,000. Speaker sir, आता म्हाका दिसता केपेंचे लोक इतली मगतोर येना की लोकांक फटोवपाक ओ राजकारण करपाक जस्ट बिफोर द इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट 10 दिसां पयलीं ही 3-4 फावंडेशन स्टोन जालीं. एक मार्केट कॉम्प्लेक्साचें इनॉग्रेशन जालें. आज पासून ते ऑफिस ओपनूच जायना आमगे मार्केट ब्लॉक. सो हे लोकांक आमगे केपेंच्या लोकांक डिसाबल करपाक हें केल्लें ओ वोटां लागून केल्लें हें म्हाका जाणा जावपा जाय. आनी हे काम जातो जाल्यार मेंबर तुमकां कितें अपेक्षीत आसा हे काम अपेक्षीत आसा ते सांगा न्ही. प्रश्न कितें प्रश्न कितें बाबा बसून घे, प्रश्न बसून कितें घे. तो विचार. मातसो समरायज करपाक आमचो जॉयंट आहा ताजे ना तो फकत तुका विचारता केपेचे जनतेक कानान घालपाक हो हें इनॉग्रेशन केल्लें फावंडेशन स्टोन केल्लो Joint काय up. तेन्नाच्या मंत्र्यान कित्याक ड्यू प्रोसेस इज नॉट फॉलोड. मेंबर बसून घ्या. तांचो प्रश्न तो जॉयंट आहा तो स्पेस. सो ना बट जॉईन ना तो. पयलीं आहा उत्तर दिवपाक दितलो. आमी सगळे शिकून आयले रे. Yeah. होय Speaker- शाहजानूच तो पडलो. स्पीकर सर ते शाहजहान म्हणटा काय कितें म्हणटा तें म्हाका खबर ना. पूण म्हाका एक सांगपा जाय, आतां आमकां सगळे कडेन बस स्टँड जाय. जशें केपेंय जाय आसलें म्हूण मागणी केली. आमचे आहा ते बस स्टँड सारके ना. आतां जो आमकां बजेट आसता सांगता ते आमकां बजेट आसता ते प्रमाणे म्हाका वचपा जाय. आतां तुका उदाहरण दिता. पयलें शिरोडा होंडा कुंकोली बस स्टँड बांदिल्लें कितली यूज जाता. कुंकोळ्ळेचेच मान्य युरीचे हितून हांव घेता. थिंगा तो एक भाग्यदार म्हूण ते एका संस्थे आमी बाजार घालपाक मार्केट ल्हानशें केला म्हूण लोक भितर सोदता थिंगा. इट वॉज डिजर्टेड फॉर मोर देन 5 years लायक अ वायट एलिफंट. वेदर इट इज इन शिरोडा होंडा कुंकोली. आनी आतां तूं म्हणटा केपें बांदपाचें काय ना. आय वॉन्ट टू रिव्यू दीस. आय वॉन्ट सुरवातेकूच तुका सांगता कित्याक रिव्यू करपा जाय. वेर इट इज प्रपोज फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज 3.5 kilometers अवे फ्रॉम मेन केपें एरिया. आनी दुसरे कडेन बिल्डअप करप तितून हॉल आसले EFCन तरी आसतना तें थिएटर टायप आसलें तें काडलां. आमी बस स्टँड बांदता काय थिएटर बांदता. म्हाजो अनुभव दुसरे कडेनूय आसा. आसनोरा बस स्टँड केला, हॉल केला. जेन्ना केन्ना जाता फंक्शन, जेन्ना थिंगा पार्किंगा इतले प्रॉब्लेम जाता. थिंगा शिरगांव वयता आसतना मिटींग जातात. थिंगा आख्खो रस्तो 208 बंद जाता. सो आमी कितें पळय डिसिजन घेतात ते बरे भाशेन घेवपाक जाय. सांगता म्हाका काबार करून दी मरे. यू आस्क युअर क्वेश्चन आफ्टरवर्ड्स. युअर केपें ऑल्सो आय डोंट वॉन्ट टू बिल्ड अनदर वायट एलिफंट. आय वॉन्ट टू डू समथींग प्रॅक्टिकल. खरें जाय तें emphasis of this government, me in the transport ministry will be existing bus stand आहा ते पहिले improve करपाक. capital city of Panjim improve करपा जाय. मागीर मडगांव improve करपा जाय. वास्को अर्दय कुठे तो कॉन्ट्रॅक्टर गेल्लो आसा ओली पायलिंग काम करून. ऑल दीस आय हॅव टू पुट ऑन ट्रॅक. तुजे हे न्यू वायट एलिफंट म्हाका तरी बांदपाची इच्छा ना. हांव रिव्यू करतलो की खरे अर्थान जाय जाल्यार हांव तुजे बरोबर येता. आय वील पर्सनली विजीट द सायट. आय नो केपें ते सकला कडेन थिंगासून बस्यो सगल्यो पॅसेंजर घेवन वयता. आमचो अनुभव आमी व्हडले प्रकल्प बांदता थिंगा कोण वचपा सोदना. मागीर कितें फायदो इतले पयशे मोडून. मातशें म्हाका लेट मी फिनीश. हांव मुद्दम सांगता वालपय सुद्दां आमी बांदिल्ले. ओन्ली 22 days in a year that hall is used. म्हणजे आमकां मेंटेन करपाक इतले त्रास पडटा. पयशे खुंयसून येतले. सिमिलरली आसनोरा आय गेव यू द स्टोरी. प्रत्येक कडेन तरी कदंबा ओ KTCनसून ओ ट्रान्सपोर्टानसून आमी हे पयशे मोडीत रावले जाल्यार कितें जातलें. सो लेट मी जुडिशियसली एक मिनिट. स्पेसिफीक क्वेश्चन इज अबाउट केपें एंड द ड्यू प्रोसेस. तो सांगता ते भशेन लास्ट 2 स्टेप तुमी पयलीं केले. टेंडर तुमी केलोच ना. रिव्यू करता म्हणटा तो. रिव्यू करता जाल्यार कसलो टेंडर. स्पीकर सर सो ऐक रे बाबा. रिव्यू करता म्हळ्यार एक्झॅक्टली वॉट पॉयंट्स ही हॅज रेज टेकिंग देम इन टू कन्सिडरेशन. आय एम रिव्यूइंग इट. हांव जाणा कितें पयलीं करपाचें तें मागीर केलां. हांव मान्य करता. हे कशें. अरे बाबा ऐक सगळें खबर आहा कशें तें.
म्हणून हांवें सांगला रिव्यू म्हणल्यार कितें लुक एट इट एफ्रेश वॉट इज एक्चुअली रिक्वायर्ड आय वील डू Because तुकाय कॉन्फिडन्सान घेता so no, what I want to say, so that means according to you, Honorable Minister, the previous MLA has not applied his mind to take the bus stop over there. That what is you meant to say? Speaker sir, governance is a continuous process and the subsequent government have every right to continue the good things and improve upon what is not good. What is wrong in this? It always happens in governance. So now what will be the status of that bus stop? कित करपाचें आतां सद्या people are asking me, Honorable Speaker, लोक म्हाका विचारता की हें बस स्टॉप फावंडेशन स्टोन गेल्लें आतां जेन्ना म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळटा तेन्ना टेंडर जाल ना तेजो फावंडेशन घालपाक तें गेलें लीव असायड सो वन इम्पॉर्टंट थिंग वॉट Honorable Minister has said that he will review. So and based on your thing what you are saying that it will be a white elephant and it is not feasible 3 kilometer actually आनी आमकां फर्स्ट प्लेस म्हळ्यार आमकां केपें बस स्टॉप ना. We have just bus sheds to दोन केपें हांवें ते दोन बस शेड्स हांवें ती चोयल्यार हांव Honorable Ministerाक वतान दाखयता. Those were built I think so 60 years back or 50 years back. I only don't know if you go to see and it is right in front of the town. Then bus stop म्हळ्यार आम केपें बस स्टॉप ना. Where we have a bus stop? We don't have a bus stand there. एक बारीक शेड आहे. केपें doesn't have a bus stand full fledged. नाच आमकां आनी म्हाका दिसता हें तुवें सांगिल्ल्या प्रमाणे Honorable Ministerान विचार कोण आसना खाली कित्याक नांवाक आनी वोट बँका लावन ते बिस्तेक फावंडेशन केलो. आय ऑल्सो फील दॅट इट इज फार फ्रॉम द टावन बट ऑलरेडी प्रोसेस करून 8 लाख तरी मोळे आसतले टू डू द सॉयल टेस्टिंग. सो यू गिव मी अ स्पेसिफीक आन्सर that it will continue or what we are going to do because people are asking me last time थिंगा मोदींचा रोस्ट केला आनी उदो बोन आख्खें फ्लडिंग जाल्लें without taking the locals into consideration. आख्खें उदो येयलें आमगे Honorable Minister सुभाषागे घराको मुखार उदो पावल्लें. So म्हाका दिसता हें चोरपा जालें. So only and one thing I just want to know if the foundation stone गायलो it was without tender, yes or no, and why the officials were accompanied by the then Deputy Chief Minister, because the officials have to be also responsible. They also have to be guilty because they know that it is not tendered and how they have gone with the Deputy Chief Minister, then Deputy Chief Minister, to put lay the foundation stone. Yes. So what is the thing? Because sir, म्हणून हांवें स्पश्ट उतर दिला रिव्यू म्हणल्यार कितें परत विचार करप ऑन द एंटायर थिंग. आतां तो म्हाज्या तोंडान उतरां घालपाक सोदता हें सारकें नासलें हें सारकें करूं ना आदी सारकें जावना कोणें तरी तशें केल्लें तें हांव म्हणपाक रेडी ना. हांवें ताजो उत्तर असो दिला गव्हर्नन्स इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. देर इज ऑलवेज स्कोप फॉर इम्प्रुवमेंट. बरें कितें तें आमी करपाक जाय आनी हांवें ताका सांगलां तुका कॉन्फिडन्सान घेता तुजे कॉन्स्टिट्युन्सीन हांव येता हांव स्वता विजीट करून हँड्स ऑन एप्रोच आनी मागीर कितें योग्य डिसिजन तें घेवया. आदी गेला ते उलोवपाक खूब जाता आदी इतले फावंडेशन स्टोन घालताले. हांव सदां म्हणपी कितलीशी दुर्गां बांदून आनी कितलेशे बंगलो प्रकल्प बांदपाक जाताले म्हूण ते फावंडेशन स्टोन घालतले ते आमी फावंडेशन घालता ते आमी डेफिनेटली तो प्रोजेक्ट सीज द लायट ऑफ द डे आमी बांदून दाखयता. दीस मे बी वन एक्सेप्शन. एक एक्सेप्शन खंय तरी केन्ना आसपाक शकता. हांव एक्सेप्शनूय म्हणना हांवें तुका सांगलां हांव रिव्यू करता तुजे बरोबर येता तुका कॉन्फिडन्सान घेता. आतां तूं मान्य आमदार जावन आसा यू रिप्रेझेंट दोज पीपल सो लेट अस जॉयंटली डिसायड. सो वेर इज द इश्यू इन दीस? So that is only one answer, Speaker sir, that it was tendered, yes or no? I just want to know it was tendered or no? Which time? It was tendered and why the officials were there present on that foundation day when it was not tendered? How the government officers were present? To bluff आमगे केपेकारांक म्हाका दिसता तुका रिटर्न आन्सर दिला तितून ते सगळे उत्तर आहा काय व्यवस्थित दिल्ले रिगार्डिंग दिस काय ना टेंडरा बद्दल काय ना. Minister, since he made a mention of the Kunkolim bus stop, as you say that government is a continuous process and according to you, केपेचो बस स्टँड चालू आसा ना तेण mention केला कुंकोळेचे तेण mention केला. I just want to ask him. He mentioned about it because of now again mention केला. If government is a continuous process, this because this स्पीकर सर हें सारकें न्हू. आतां तें सांगलां म्हूण हांवें ताका कितें सांगलां डज ही नॉट एग्री दॅट फॉर 5 years
that bus stand, such a modern, ultra modern bus stand, Yes, so nobody they used to go there. No, no, no. Speaker sir, there was no maintenance done. ते तांकां दितोगोच ल्हान बाजार जाला आनी लोक वचपाक लागला. Is it a Speaker fact sir, or not? What is Speaker there to sir, state ते the fact? बसून ते घ्या, बस स्टँड जे मुख्यमंत्री. बांदलोले तेजे मेंटेनन्स जालें ना म्हणून ते तेच जाला. हांव मागोता तुवें इरिवा बसून तेजे घ्या. मेंटेनन्स मातशें करचें मू. स्पीकर सर प्रश्न असा केपेच्या बस स्टँडाचो स्पीकर सर ही मेन्शन्ड अबाउट दॅट. त्यांनी मेन्शन होंडाय केला, त्यांनी मेन्शन शिरोडाय केला. अरे If he mentions, then we Aye, need aye, to aye, give aye, the answer, no, Speaker sir. Speaker sir, बसून घ्या. If he and I feel that on स्पीकर सर इशू कितें आहा की मंत्री वचून फावंडेशन स्टोन घालता विदाउट टेंडर. हो इशू स्पीकर सर 26 कोटीचे काम. स्पीकर सर एक मिनिट मुख्यमंत्री एकूच मिनिट. एक इशू असो आहा की तुम्ही तेन्नाच ताजमहाल बांदपाक सुरवात केल्लो त्याच टायमार तेन्ना जर मोद जाल्ली की अशें ताजमहाल बांदया, टेंडर मागीर करया, नॉमिनेशनाचेर करया. On what basis are you trying to say there would be tender? Sir. It could be nomination. स्पीकर सर It could be nomination. बसून घ्या. Sir. मुख्यमंत्री आन्सर दिता. स्पीकर सर हातूनय ते तशेंच आशिल्ले प्लॅन. स्पीकर सर माझ्या आमोण्या बिर्डी पुलाचो फावंडेशन स्टोन 3दा घातलेलो. अरे घालप न्ही तसो. 3दा घातलेलो पयलींच्या सरकारान. रॉंग ते म्हणून सांगलें तुका हांवें. प्रथा सेट 3 फावटी त्याचा वर्धापन दिन जातालो. जाल्यार एकदा दिगंबर कामतीक सुद्धा विचार, ताका काय खबर आहा, तो येयल्लो घालपाक एकदा. तितूर हांव वचना. तेजो खरें म्हणजे टेंडर केला, ओके, ताका वर्क ऑर्डर दिवंक ना. टेंडर केला, PWDन केला. no sir काय ना I don't have a answer to that tender ना. कदाचित करेक्शन आणि म्हाका दिसता हॉनरेबल मिनिस्टर तेन्नाय ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आशिल्लो. ऐक न्ही एकूच मिनिट. टेंडर केला, ताका वर्क ऑर्डर दिवंक ना, बट आता मिनिस्टरान ज्या Tender was dated मामीन एकूच मिनिट. 2012-21 तुका जाय एकूच जाल्यार तू तो ओल्ड इश्यू काडटा म्हणून हांवें तुका सांगो ना. मामी, आहा एकूच सगळी माहिती. त्यांनी टेंडर केला, वर्क ऑर्डर दिवंक ना, बट त्यांनी सांगला त्या प्रमाणे आता review एल्टन बाब Yes. स्पीकर सर एल्टन मिनिट, बसून घ्या, बसून घ्या. त्यांनी बसून घ्या. बसून बसून घ्या. घ्या. माननीय मंत्र्यान ताका सांगला की त्या बस स्टँडाच्या बाबतीत टेंडर केला, बट तरी सुद्धा ज्या जाग्यार तो आता बांदता फाल्यां सकाळी थंय बसीत वयच्यो ना. त्यांनी उदाहरण 3 बस स्टँडांचे दिल्यो आनी अशें जाल्लें हांवें पयलीं. बस स्टँड बांदप आनी बस स्टँडाचें उद्घाटनूय करप आनी थंयसर 5-5 वर्सां एक सुद्दां बस वचना. बस न्हू, कोणूच वचना. गोरवा बसता, गोरवा बसता. सारकें सांगलें आम्ही तुवें. उमाशेक वत तेन्ना पळयलें. गोरवा बसता. अशे 3 बस स्टँड आतां म्हणजे सरकाराचे 25-30 कोटी रुपया मोडप आनी बसींच्या ऐवजी थंय गोरवा बसून रावप हे प्रकार जाल्या. म्हणून माननीय ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान तुका सांगला की तुका विश्वासान घेता पयलीं आनी खंयच्या जाग्यार बांदपाक जाय. आमी खंयसरूय बांदलो म्हणून जावचोच ना. इट इज एटलिस्ट ऑन द वे. आनी कशें आतां म्हाका दिसता 6 किलोमिटराचेर व्हडलो बस स्टँड आसा थंयसर. परत तेजोय जर बस स्टँड थंय ल्हानसो बस स्टँड जरी बांदपाक जाय आसत जाल्यार कितें तो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर तुका विश्वासान घेतलो खंय बांदपाक जाय. केन्ना मेरेन तेणी विजीट करता म्हणून सांगलें न्ही रे. आणि 5 वर्सां हाय, काडटा. ना, ना. गव्हर्नमेंट इज कंटिन्युअस प्रोसेस म्हणटा. तोच ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसलो तेन्नाय. गोवा तेन्ना ताणें परवाना. अलाव कशें केलें सगळें विदाउट टेंडर काम सुरवात करपाक ताका फावंडेशन घालूंक कशें दिलें. तोच ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आतांय तोच आहा. अरे बाबा टेंडर हे केलं पण हुंय वर्क ऑर्डर दिवना न्ही म्हणून रिव्यू करता म्हणून स्पीकर सांगला. सर वर्क ऑर्डर दिवंक ना ती म्हळ्यार हाजेर परते सुरवात करूयात आमच्या. हे पळय हांगा धरलो हे एक सेल्फ गोल मारतात तुम्ही स्पीकर सर. स्पीकर सर एक मिनिट. तुम्ही फावंडेशन घालता. एक मिनिट. माननीय मुख्यमंत्रीचा गोवा आन्सर फॉरवर्डान वतना स्पीकर सर एक इन्क्वायरी घाला तुवें. कोण तुमकां ऑफिसर हे करता की इलेक्शन लागीं येता फावंडेशन घालप लोकांक पिशे करप. लोक पिशे न्ही म्हणून केपेच्या लोकांनी दाखयले. स्पीकर सर लोक खूप शाणे आहा. तो हेवटेन वयता काय हो तेवटेन येता तें म्हाका कळना, बट मंत्री थंय वयतलो. वता मंत्री जालें मरे. हे सायडीन हे सायडीन येता बरें चुकता. So speakers, I just want to tell, in fact, because of it, in fact, I demand an inquiry on all this because it is a just आमगे केपेकारान दिसाबूल करपाक प्रोसेस जाल्लो. So I demand an inquiry in that why it was done like that without a tender. उत्तर मेळ्ळें आसा. सर सगळं आश्वासन दिल्लें आसा. इज प्लेइंग टू द गॅलरी. प्रश्न क्रमांक 2 स्पष्टीकरण चंद्रकांत दिला. शेट्टे. स्टार क्वेश्चन नंबर 2 डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टे. Speaker sir, I want to discuss question number 2B. Hinterland. स्टार क्वेश्चन 2B. स्पीकर सर उत्तर कंप्युटर प्रिंटर प्रमाणे. Speaker sir, म्हाका जें उत्तर दिलां ताच्या वयल्यान
उत्तर एप्रिशिएट खुबश्यो गोष्टी हे केला पण आमच्या बिचोलेन नमाज घर म्हणून आसा आणि पांडव केव आसा लामगांव हाचेर कांयच डिस्क्रिप्शन दिल्लें ना. नमाज घर आसा हे आर्किओलॉजीन ऑलरेडी हे केल्लें आसा पण सध्या जर पळयशी जाल्यार ताचो रस्तो सुद्दां ब्लॉक केल्लो आसा आणि गव्हर्मेंटान फक्त आर्किओलॉजीन ताचें सगळें आसा. तशेंच पांडवके थोडें ब्युटिफिकेशन केलां पण ताचें कांयच हें ना. सो तें एक म्हाका आन्सर जाय. दुसरें एका त्यांनी क्वेश्चनान आन्सर केला की साळ आणि धुमाशा बार धुमाशा हिंटरलँड टुरिजम करतले. म्हाका इतलेंच विचारपाक जाय साळान करतले की धुमाशा करतले कित्याक एक दोन डिफरंट गांव कितें त्याच्या मदीं करतले आनी गव्हर्मेंटाचो एक्झॅक्ट प्लॅन कितें आसा हिंटरलँड टुरिजम करपाचो. पीपी मोडाचेर करतले खंयची जागा आयडेंटिफाय केला कोण कन्सल्टंट थिंगा अपॉयंट केला कशें करतले आनी हो जो साळ आनी धुमाशा हे तांच्यांनी आतांच आयडेंटिफाय केला काय खूब पयलीं केल्ले हाचें म्हाका कळपाक जाय. स्पीकर सर, काल डिमांडा वेळार उलयता आसतना आमी हिंदरलँड टुरिजमान फोकस करूंक लागल्या हें क्लियर सांगिल्लें आसा. लास्ट 100 दिसान वी हॅव स्टार्टेड वर्किंग टुवर्ड्स पॉलिसीज टू सपोर्ट दॅट पर्टिक्युलर पार्ट ऑल्सो तेंय सांगिल्लें आसा. आज स्पीकर सर जेन्ना उत्तर दिलां उत्तरान क्लियर सांगिल्लें आसा हाव वी आर गोईंग अबाउट. मय एरियेन ऑलरेडी डेव्हलपमेंट पयल्या फेजान ऑलरेडी करून कंप्लीट जालें. सेकंड फेज आतां घेतली जातली. जे मयेच्या डेव्हलपमेंटांतल्यान वी वील क्रिएट अ ओवरऑल इकोसिस्टम एज फार एज हिंदरलँड स्टार्ट्स. आतां हिंदरलँड टुरिजम करता आसतना एक स्पॉट घेवच्या पेक्षा वी आर ट्रायंग टू क्रिएट अ सर्कीट. फाल्यां समज मनीस दूधसागर वतलो जाल्यार फक्त दूधसागर वचून येवचो न्हय जाल्यार सरावंडींग तांबडी सुर्ला बाकीची एरिया फूल कवर करची. इट हॅज टू बी अ होल डे ट्रीप ऑर ही हॅज टू गो एंड स्टे दे फॉर सम टायम. सो ताका प्रिवेलंट कितें जाय सायडीक कॉटेज जाय सायडीक करपाक कितें जाय वॉट आर द एक्टिविटीज ही कॅन डू वॉट आर द एडवेंचर्स थिंग्स ही कॅन डू एवरीथिंग नीड्स टू बी कंबायन्ड वेन वी टॉक अबाउट हिंदरलँड टुरिजम. आतां स्पीकर सर खास करून दोतोरांचो मागला दोतोराच्या हाज्या प्रमाणे वी आर कमिंग अप विथ स्वदेश दर्शन 2.0 फॉर गोवा. ह्या स्वदेश दर्शन 2.0 फॉर गोवा द फोकस अगेन इज कमिंग ऑन रुरल टुरिजम. हो रुरल टुरिजम सर्कीट घेता आसतना स्पीकर सर वी आर टेकिंग स्टार्टिंग फ्रॉम पर्वरी we are going to Harwale waterfalls, we are going through Diwa ecotourism, we are going and touching Mahe Lake second phase, we are looking at a cultural and spiritual center at Tamdi Sulla, we are also looking at touching upon new proposals which has been identified. आता साळ धुमाशा म्हणटकर स्पीकर सर थंय जेन्ना पयलींच्या आमदारान जेन्ना सांगिल्लें त्या प्रमाणे ओवरऑल आयडेंटिफिकेशन करून काडिल्लें. साळ धुमाशे करता आसतना तांकां बेजीक एम्युनिटीज थंय ना ज्या जाग्यांचेर आयडेंटिफाय केल्ले ते ब्युटिफिकेशन करचे देवळा कडेन जावं लँडस्केपींग जावं इल्युमिनेशन जावं हें करपाक घेतिल्लें. आतां आमदारान साळ धुमाशे जावं बाकीचें कितें जावं लेट इन कम विथ आयडियाज. वी वॉन्ट न्यू आयडियाज वी न्यू लायक टू हॅव मोर थिंग्स कमिंग देर आनी समज आमदाराच्या मतीन कितें आसा वीच कॅन सपोर्ट द आयडियाज ऑफ हिंदरलँड टुरिजम वी वेलकम इट. ते घेवन काम करपाची आमची क्षमता आसा. स्वदेश दर्शन 2.0च्या अंडर वी वील बी टेकिंग अ पार्ट ऑफ धुमाशे और साळ ताका जाय तशें आमी ताचेर घेवया वीच वील सपोर्ट द इकोसिस्टम एज फार एज हिंदरलँड टुरिजम इज कन्सर्न. स्पीकर सर मिनिस्टरान जशें सांगलें आमी सर्क्यूट करपा जाय एक्झॅक्टली रायट पण हो जेन्ना सर्कीट करतना आमी सरळ पर्वरीच्यान आमी मये वता मदीं बिचोले रावता आनी बिचोलेन नमाज घर आणि हे पांडवज केव हांकां खूब व्हडले आर्किओलॉजिकल स्टडीज आसा आनी इनफॅक्ट हे पांडवाज केव गुगलार जर घालशी नमाज घराक जर गुगलार घालशी जाल्यार 23 lakhs फॉलोवर्स आसा. म्हणजे कितले यूट्यूब बी आसा इतलो त्याचे अवेरनेस आसा लोक पळोवंक येता पूण सद्या थिंगाचो रस्तो ब्लॉक आसा. सो म्हजे रिक्वेस्ट आसा मिनिस्टराक की हे दोनूय पॉयंट हे त्या सर्क्युटान इनवॉल्व करपाचे. ताच्यामुळे कशें जातलें आमचे जे व्हिजिटींग जे लोक आसा ते थिसरय वतले. स्पीकर सर पांडव केव जावं जाल्यार दुसरो ताणें सांगलां तें दीस कम इन द कंट्रोल ऑफ ASI. ASIच्या हातूंतल्यान आयिल्ल्या खातीर तांणी काम आयदर घेवचें पडटा और आमी तांच्या कडल्यान तो जागो टेक ओवर करून वी नीड टू स्टार्ट ब्युटिफायींग और इल्युमिनेटींग और वॉट एवर वी नीड टू डू एज फार एज द लोकेशन इज कन्सर्न. ताच्या खातीर कितें प्रोसिजरल एस्पेक्ट्स आसा ASIचे जाल्यार ASI हेज टू फर्स्ट put those things in place. Assembly जातकर म्हाका दिसता we can have a meeting with ASI minister and we'll try and sort out that issue. As far as circuit goes, speaker sir, ते अशें वचपाक जाय अशें वचपाक जाय तुका तो कितें घेवपाक जाय we will ensure those things are taken up. Darshak already consultant घेतिल्लो आसा. We will ask the consultant to sit with the respective MLA, understand what he wants and we will incorporate it.
प्लस स्पीकर सर थिंगा एक न्ही व्हाळशे आमचे लेक आसा ब्युटिफूल स्पॉट आसा समहाव तो निग्लॅक्ट जाल्लो आसा केन्ना तरी खूब वर्सां पयलीं थिंगा रिटेनिंग हॉल बी घातलेले आसा इतलेंच केल्लें आसा थंय जर आमी तो ब्युटिफाय करीत आनी बोटींग बी जर सुरू करीत जाल्यार तो इम्पॉर्टन्स वाडटलो ते रस्त्या मेन रस्त्यावन फक्त 100 मिटर भितर आसा सो तो इनवॉल्व करपाक तांणी हें करपाचें स्पीकर सर मया लेक ऑलरेडी बऱ्या प्रमाणात डेव्हलप करपाक घेतिल्ली आसा फर्स्ट फेजान बोटिंग एन्सिलरी फॅसिलिटीज सगळ्यो कंप्लीट केल्यो पार्ट 2 थीम पार्क बाकीचे मोर एडेड फॅसिलिटीज करपाक ऑलरेडी टेंडर करपाक घेतिल्ले आसा ह्या हातूंतल्यान त्या सर्किटान मये वील स्टार्ट प्लेइंग अ व्हेरी मेजर रोल इन टर्म्स ऑफ सपोर्टिंग इको टुरिजम अँड मुव्हिंग इन दॅट लायन थंय एक्टिविटीज आसतना लेट अस नॉट कीप रेप्लिकेटिंग लेट अस डू समथींग मोर बरें कितें करया आनी ताजे खातीर स्पीकर सर हांवें काल डिमांडा वेळार म्हणलां हिंदलँड टुरिजमा बाबतींत जावं बाकीच्या हातूंत जावं वी आर रायट नाव व्हेरी लेस ऑन इन्व्हेंटरी ऑफ लँड्स थंय लक्ष घालपाची गरज आसा सो वील नीड टू सी हाव वी कॅन डू इट एक एश्युरन्स दिवंक शकता हांव आमच्या आमदाराक की ताजे जे विचार आसात ताणें काल डिमांडा मार्फत मागल्या तातूंत आनी कितें समज आसा वी वील आस्क आवर कन्सल्टंट टू टॉक आनी हे सर्कीट जे स्वदेश दर्शन 2.0 घेता तातूंत ते इनकॉर्पोरेट करपाक घेतात स्पीकर सर इंटरलँड टुरिजम डेव्हलप करता आसतना मयान जी मया मतदारसंघान जे आनीक ज्यो प्लेसी आसा त्यो डेव्हलप करच्यो अशें हांवें काल म्हाज्या डिमांडान सुद्दां सरकारा कडेन मांडलेलें आसा हांव विनंती करता ऑनरेबल मिनिस्टराक हे जे हांवें स्पॉट सांगलेले आसा काल तेंचेर प्रामुख्यान विचार करचो आनी कितें स्टेप्स घेतले ते मान्य मंत्र्यान सांगचे स्पीकर सर हिंदलँड टुरिजमा खातीर ऑलरेडी मया आमी ऑलरेडी सुरू केलें रिसेप्शन एंड टिकेटिंग काउंटर्स पार्किंग चिल्ड्रन्स प्ले एरिया वॉकिंग ट्रेल कॅफेटेरिया अदर एन्सिलरी फॅसिलिटीज सुरवात केल्यो फेज 1 ONMूय फायनलायज केलो टू लूक आफ्टर मेंटेनन्स पार्ट 2 आतां येता आसतना वी वील बी लुकिंग एट फर्दर एक्टिविटीज वीच वील कन्सिस्ट ऑफ अ थीम पार्क एंड अदर थिंग्स एंड वी आर इन्वायटींग पीपल टू कम एंड बीड येवन ते करचें ऑन PPP मॉड्यूल म्हणून आमी ऑलरेडी फुडें घेतिल्लें आसा सो आय थिंक मया गांवाक मॅक्झिमम सपोर्ट मेळटलो इन टर्म्स ऑफ टुरिजम एक्टिविटीज कित्याक तो सुंदरसो गांव ताजें ते सगळें दवरून कीपिंग द आयडेंटिटी वी नीड टू डू द थिंग आमदारान समज कितें काल डिमांडाक घाल्या जाल्यार ते परत आमदारा बसून वील सी वॉट नीड्स टू बी डन Start question number 3. Sri Uriya Lemo. Start question number 3C. Start question number 3C. Tourism Minister. स्पीकर सर उत्तर कंप्युटर प्रिंटर प्रमाणे Speaker sir, जे question ha, it relates to the revenue generated from Goa Miles. Speaker sir, Goa Miles is a special purpose vehicle of Pitasis Software Limited, which is a Pune-based company having 7 years of experience in only software development. Now, Speaker sir, I have got an reply from the revenue generated by the government from Goa Miles, and the reply looks more of relaxation given to the app-based cab operator. This had not happened during your tenure. It was given much 3-4 years ahead. And that's because, sir, Jenna Maka reply made the revenue earned in 2018-2019 was 39 lakhs, 19-20 was 1.52 crores, 2021 was 62.68 lakhs, 22-23 as on date is 16.93 lakhs. Now, as per the agreement of MS Frota Miles Private Limited, they were liable to pay revenue share to GTDC. The first payment of rupees 20 lakhs exclusive of taxes was due to GTDC after 30 months of the official launch of the app. So thereafter, Frota Miles Private Limited were supposed to pay either 5% of the total gross revenue generated per annum or 20 lakhs, whichever is higher. Now my first question to you, Speaker Sajjan, तुवें उत्तर दिलां. Your reply states that only 6.56 lakhs, 5% of gross revenue has been paid for the operational year February to February. The financial year ends in March, as you know. So why the calculations are made from February to February, and why details of revenue earned in 2021, 2022 are not mentioned? I would like to ask you that first. स्पीकर सर गोवा मायल्सचो एग्रिगेटर आयलो जे बिडर्स आयिल्ले
Basically, तेन्ना सरकारान, this was before, somewhere in 2018, where the bids were called in, and तातून number of people who came to ask for bids were plenty. पूण जेन्ना फायनलायज करून जालें 18 जाणांनी जवळ जवळ एप्लिकेशनां व्हेल्लीं, 19 जाणांनी क्वॉलिफायड बिडर्स दोगूच जाण आशिल्ले. एक इम्रान शेख आशिल्लो, वॉज अ कॉन्सोर्टियम विथ मेसेस आउट ऑफ फर्ज, आणि सेकंड आशिल्लो पिटासीस सॉफ्टवेअर प्रायवेट लिमिटेड. नाव दीस स्पीकर सर, वेन वी आर टॉकिंग अबाउट दीस पिटासीस सॉफ्टवेअर प्रायवेट लिमिटेड, ही हॅड formed a SPV by the name of Messrs. Frotamiles Private Limited, and this agreement came somewhere in 27 July 2018. Ata hatun speaker sir, the aggregator who developed this software, the government has not paid him anything. It is his own capital cost what he has put in the thing. To capital cost खंयच्या हाका, if you assume की ताणें X capital cost घाला, ताका सरकार कांय पे करूना. वयल्यान सरकारान तो रेव्हेन्यू मॉडेल घेतलो. सरकारान रेव्हेन्यू मॉडेल घेता आसतना 18 म्हयन्याचो मॉरेटोरियम दिलो, 18 months moratorium. After 18 months, he was supposed to pay 5% of the gross revenue, or he was supposed to pay a fixed amount of 20 lakhs, whichever is higher. स्पीकर सर 2018 जेन्ना सुरू केले तेन्ना त्या एग्रीमेंटाच्या प्रमाणे 18 महिने जेन्ना सोंपले, दिस वॉज इन फेब्रुवारी 2020. फेब्रुवारी 2020 स्पीकर सर कोविड आयिल्ल्या खातीर फेब्रुवारी 2021, 22 you had issues in terms of COVID everywhere. Frotamiles or Goa Miles have done services on CSR basis, whatever you call, in terms of moving patients those days. But everything said and done, business was down. Business down जाल्ल्या खातीर GTDCची एक मीटिंग जाली, गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाची मीटिंग जाली, आणि तातूंतल्यान स्पीकर सर द 175th मीटिंग which was held on 4th of Jan 2022, they decided that they will take this COVID part and ensure whether there are new services or whether there are services which are already extended to Goa tourism, where gross revenue sharing was 5% or more. हे जे ऑप्शन दिल्ले ते 5% ग्रॉस रेव्हेन्यूचेर आमी कलेक्शन दवरुया म्हणून सगळ्यांक फ्लॅटली सगळ्यांक सांगले. ताज्या प्रमाणे स्पीकर सर द फर्स्ट इयर 21-22 तुजें सांगता ताका 6.56 lakhs कॅल्क्युलेशना प्रमाणे दे हॅव पेड. नाव दे आर ड्यू टू पे, and for which notices from Goa Tourism also has gone to them to pay for the last 1 year. Speaker sir, जे बाब युरीन फाटले सांगले income which has come, the income which has been generated is 3.34 crores out of GST which has been collected by Goa Miles on these particular trips. आता हे GST calculation जे आयला is a straight revenue leakage which happens in today's scenario, which is not otherwise being looked at. कितली रेव्हेन्यू लिकेज जाता आसतली. समज 1000 गाडयो स्पीकर सर गोवा मायल्साच्यो चलता आणि 1000 गाडयो जनरेट्स अ रेव्हेन्यू ऑफ 3.34 crores over 2 years as generation of revenue for the state government. Now you imagine how much we have lost, and GST is not paid from the taxi owner's pocket. It is a leakage which happens. Secondly, Speaker sir, convenience fee म्हणून Goa Miles charge करता, from 25 rupees for the first 6.5 kilometers going up to 140 rupees. That collectionaचो revenue इतल्यान तुका तो पे करता. ताजो सगळो मॉडेल स्वताचो कॅपिटल कॉस्ट घेवन हे कितें पयशे येता ते तो करता, आणि त्या पयशांतल्यान ही इज पेईंग द गव्हर्मेंट अँड GST टू द स्टेट. सो स्पीकर सर, आज आमी पळयता आसतना हो मॉडेल एज अ एग्रीगेटर, वी हॅव टू अंडरस्टँड that he has created a sample which allows you to take everybody in the ecosystem and run it well without charging the taxi fellow. एक भ्रम आसा. काल पयर ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर उलयता आसतना ओला 25% चार्ज करता, उबर 20% चार्ज करता. हांगा वो एग्रीगेटर 1 रुपया टॅक्सी भावा कडल्यान घेना. तो कन्विनियन्स फी ताज्या वयर चार्ज करता आणि ताजी रेव्हेन्यू वो 5% मॉडेलाचेर करता, फॉर वीच दीस मनी हॅज बीन पेड. सो स्पीकर सर, गोवा मायल्स एज अ एग्रीगेटर टू डू, आय थिंक आय हॅव क्लियर द डाउट ऑफ बाब युरी. ताजे आनी कितें आसा विचारचें. स्पीकर सर, जे Honorable Minister Sangla. Now, can you tell me, Speaker sir, on the date, you said 4th March 2022, recent, but previously, under which date was this relaxation given to them? Jai Makadista, your reply states that GTDC board had taken a decision to ask Frotamiles to pay 5% of the gross revenue from financial year 2021-2022. Now, COVID-19 lockdown jalne. Did the minister at that time anticipate? No one anticipated how long will COVID last. O inga poilo tuj antanu
पयलो हिंग संजय महाभारत आलो ते भाशेन संजय बसून 2 वर्सां हांवें कोवीड आसतलें म्हूण चिंतून आहलें कामू तांकां कित्याक 2 years continuously no one anticipated but they have been given relaxation. Under what pretext and when was this meeting done? बिकॉज हांवें आत्तां सांगिल्ल्या प्रमाणे गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाची मिटींग जाल्या ऑन 4th of January 2022. No, but see, they've been given relaxations before that. No. Relaxation has been considered from that day. From that day when COVID cases जाल्ल्या खातीर लोकांनी जे मागल्या, it is not only Goa Miles. Whoever came across the board giving new facilities to tourism, where 5% gross revenue has been the standard, or a ballpark figure has been told. This ballpark figure was taken at the side and we have talked about 5% of the gross revenue. त्या 5% ग्रॉस रेव्हेन्यूच्या कॅल्क्युलेशना प्रमाणे स्पीकर सर फेब्रुवारी 21 पर्यंत 5% प्रमाणे 6.56 lakhs जाता आणि फेब्रुवारी 22 to February 23 he is due to pay for which we have sent him notices also. म्हाका दिसता स्पीकर सर आज इम्पॉर्टंट आसा रेव्हेन्यू येवचोच आज इम्पॉर्टंट आसा इज गोवा मायल्स सारकेले एग्रिगेटर स्टेबिलायज करून सगळ्या आमदारांनी बरोबर घेवन we need to work these things ahead so that the transportation system moves good as a proper backbone for tourism. Speaker sir, I would ask the Honorable Minister again. According to me, this relaxation was anticipated and there was revenue leakage. That tu aso na that time. That time tu aso na anek deputy CM alo आणि तुगे portfolio घेनो anek deputy CM alo. Intu tu माशे check करचे. That these people anticipated way in advance and gave them relaxation. Now, because of my last supplementaries, I am referring to an LAQ dated 26 March, in which it states that yellow-black taxis, there are 674. All India taxis are 14,575. All Goa taxis are 2,593. App-based taxis are 2,250. Now, government claims that majority of the taxi operators are registered with Goa Miles. From the above data, it appears that there's a negligible percentage. My request to you, Honorable Minister, and there is a Transport Minister, Honorable CM also, Ada ye taxi bao je amge hai, looks like major people of them, they are not interested in the app. You all should come to one conclusion and get to a dialogue. Yeah, dialogue to me initiate korpak jay. Taking interest of these आमगे जे टॅक्सी ड्रायव्हर आहे आणि जे म्हाका दिसता हे कितले गोंयचे ड्रायव्हर आहे विथ गोवा मायल्स हेजेंय उत्तर म्हाका मंत्रीन दिचें. स्पीकर सर आमी एग्रिगेटराचो फायदो सांगूंक सोदता. डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाचो सर्क्युलर आसा 16/10/2019 फॉर वीच ही हॅज नोटिफाईड रेट्स. द नोटिफाईड रेट्स वीच आर ऑलरेडी गिवन इन द सिस्टम. आय थिंक यू ऑलरेडी मस्ट बी हॅव्हिंग अ कॉपी ऑफ इट. Those notified rates, Speaker sir, are far higher than one can think as far as transportation is concerned when we are talking per kilometer basis. As jenna Speaker sir, Goa Miles सारकेलो aggregator येता तेन्ना if you take any example of a vehicle sedan 22 रुपया per kilometer समज धरली जे aggregator charge करता by director of transport notified rate is 36 रुपया काय कितले तरी. If you go by a SUV MUV 24 रुपया per kilometer is what aggregator charges. ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट नोटिफाईड रेट आसा 40 रुपया पर किलोमीटर. वी आर रफली 16 rupees पर किलोमीटर लेसर. आता हे करता आसतना स्पीकर सर एक ट्रीप म्हजो एकटो फ्रेंड वेर्णा इंडस्ट्रियल एस्टेटींतल्यान एअरपोर्टार गेलो. आतां टुरिजम कुशीक दवरया. थ्रू दीस गोवा मायल्स ही पेड अ अमाउंट ऑफ 378 rupees. Against 378 rupees, Speaker sir, the yellow and black taxi was charging him 700 rupees. And the same fare was being charged by the normal taxi of 1,100 rupees. The difference was 3.5 times the rate, Speaker sir. आता हो फायदो कोण आमचो गोंयकार रावपी. हांव भायलो टुरिस्ट उलयत ना. आमचो नॉर्मल मनीस इंडस्ट्री चलोवपी तो एअरपोर्टार वेर्णाच्यान वता जाल्यार 378 rupees विजावीज 1,100 rupees. स्पीकर सर आमकां ही सगळ्यांची काळजी जेन्ना करता वी हॅव टू लूक एट द ओवरऑल इकोसिस्टम. जेन्ना 2018 जेन्ना रेजिस्ट्रेशन जालें 2,277 vehicles had come under Goa Miles. आज ह्यो सगळ्यो भानगड्यो जाल्या पळय स्पीकर सर वेर आमच्या आमदारांनी शुड हॅव प्रेस द बटन अँड सेड दिस टॉलरन्स कॅनॉट बी दिस इनटॉलरन्स म्हणून. ताजे पेक्षा वी आर ट्रायंग टू टेक अप फॉर समवन अँड एडवोकेट फॉर समवन एट द सेम टायम सेईंग दॅट टुरिझम हॅज टू गो अप. सीएमान सांगला टुरिझम कॅपिटल ऑफ इंडिया गोवा म्हणून.
हे करतले जाल्यार असले जायच आनी आमी म्हणलां की एग्रिगेटर येतलेच एग्रिगेटर येता आसतना सपोर्ट करपाक येतले टॅक्सी भावांक खावपाक न्हय टॅक्सी भावांक सपोर्ट करपाकूच एग्रिगेटर येतले बट वी नीड देम टू बी टुगेदर विथ अस इन दीस फ्लो ऑफ थिंग्स बिकॉज दे आर ऑल्सो द एम्बेसेडर्स एज फार एज टुरिजम इज कन्सर्न आनी ताच्या खातीर बाब युरी कडेन मागता 2200 2277 जे आशिल्ले तुज्याच उतरान तूं हजाराचेर म्हणला हांव म्हणपी 850 जाले आसतले एखादी म्हणपी ते 1900 समज कमी जाले स्पीकर सर ते खंय नाल्यार खंय आमी सगळे आमदार नाल्यार सगळे जाण रिस्पॉन्सिबल आसा नॉट टू कीप अ स्ट्रॉंग फुटींग एंड अ बॅकबोन टू अ एग्रिगेटर बिकॉज टेक्नॉलॉजी कॅनॉट स्टॉप फॉर एनीबडी टेक्नॉलॉजी फुडें वतलीच टेक्नॉलॉजी फुडें आमी एडॉप्ट करना आनी कोण व्हरतलो आनी खंयची कंट्री व्हरतली आज आमी मोपा येतकर स्पीकर सर मालवण आनी ती महाराष्ट्र एरिया आय एम नॉट कंपेरिंग सी द वे द ग्रोथ इज हॅपनिंग सी द वे थिंग्स आर हॅपनिंग देर अँड फ्यू डेज इयर्स टू कम वी विल रियलाइज दॅट वी हॅव लॉस्ट आवर ऑपॉर्च्युनिटी इन स्पायट ऑफ द एअरपोर्ट इन मोपा वी हॅव लॉस्ट दिस ऑपॉर्च्युनिटी टू आवर नेबरिंग महाराष्ट्र अँड वी हॅव नॉट टेकन इट तुमच्या कडेन एकूच मागता टॅक्सीची भावना सेन्सिटीव आमकांय आसा टॅक्सी भावांची आमकां सगळ्यांक वी आर सेन्सिटीव अबाउट इट लेट अस वर्क टुवर्ड्स पॉझिटिवली इन क्रिएटिंग अ एग्रिगेटर or supporting the aggregators in giving the right direction as far as Goa is concerned, Speaker sir. Yes. Let us not lose the route and say की ते कमी हे करपाक आनी कितें करचें म्हणून. विजय सर सर. स्पीकर सर कालचो डिमांड आनी आयचे क्वेश्चनाचेर एक सारांश केलो जाल्यार मंत्री उलयता अशें की हे टॅक्सीचे इश्यून 4 स्टेक होल्डर आहा एक म्हणटा ते गोंयकार दुसरे म्हणटा ते ट्युरिस्ट तिसरे म्हणटा ते टॅक्सी ओनर चवथो म्हणटा तो सरकार आतां गोंयचे लोकांक एक मिनिट गोंयचो पब्लीक एक मिनिट गोंयचो पब्लीक गोंयकार गोंयचो पब्लीक आनी ट्युरिस्टाक सवाय ट्रॅवल जाय टॅक्सीवाल्याक पयशे करूंक जाय हांव सारांश घेता तूं म्हणटा ताचें आनी सरकार कितें करता हातून सरकार एक एग्रिगेटर हाडटा आनी सरकार ताजे कडच्यान 5% रेवेन्यू ऑर 20 lakhs विच एवर इज हायर घेता सो पयलें कितें जाता सरकाराचो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंट्रस्ट जाता काल तूं उलयला ताजे पयलीं बाब मोविन गुदीन उलयला तुमी म्हणल्यार आमकां कांय नाका तांचें तुमी 5% रेवेन्यू कित्याक घेता तुमकां जर कांय ना एक मिनिट स्पीकर सर जेन्ना तूं ताजे वयल्यान जोडटा तेन्ना तूं तांकां डिफेंड करतलोच स्पीकर सर तूं 5% कित्याक घेता तुका जर तांचे कडेन कांय जोडपाचें ना 5% कित्याक घेता हें एक प्रश्न दुसरो प्रश्न असो आहा की हे गोवा मायल्सान कितले गोंयकार आहा स्पीकर सर तो भाषण केल्या उपरांत दिसतले टॅक्सीकारांक वोत त्यांचो म्हणजे सर्वीस आन्सर दिवचें हांव कांयच उलयना हांव फक्त विचारता 5% तूं कित्याक जोडटा तूं ताका डिफेंड करतलोच उत्तर दिता एग्रिगेटर आशिल्लो सांगले हांवें तेन्ना ओला उबर कित्याक येवना स्पीकर सर जे त्यांनी 5% सांगल्या ते टॅक्सीकारा कडल्यान घेयना ताजेर जो GST लायता तो त्या पॅसेंजरा कडल्यान घेता हांव परत सांगता चेक कर तू ज्या पद्दतीन उलयता सर म्हजो एक प्रश्न आसा म्हजो एक प्रश्न आसा सेन्सिटीव इश्यू म्हजो प्रश्न आसा आमी 5% चेर रिडिस्कस करता सगळ्या वाटा भितर Is the opposition coming on board if 5% is being discussed? मंत्र्यान प्रश्न विचारप ना विजय बसून घ्या मंत्र्यान उत्तर दिवपाक स्पीकर सर आय एम ऑन माय फीट ऑनरेबल मेंबरान म्हणला की 5% इज अ इश्यू गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट आय एम सेइंग इट यू आर डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन Goa Tourism Development Corporation is a corporation, it's a company. Yes. It has been a facilitator to get this app and put these things in place. जे ट्रान्झॅक्शन आणि रेव्हेन्यू आयला तो एक रेव्हेन्यू टॅक्सी भावाचो आमच्या कडेन येना जो येता ती ओव्हर अँड अबाव कन्व्हिनियन्स फी आय एम गोईंग 1 step ahead. I will talk to the Chief Minister on this issue. 5% इतलो इश्यू समज आसा जाल्यार सगळ्यांक हाडपाक लाय 5% इश्यू डिस्कस करूया स्पीकर डिस्कशन जावंक शकता बट लेट अस नॉट क्रिएट इम्पॅक्ट ऑफ पुटिंग थिंग्स 5% इश्यू कोण हाडलो क्वेश्चन नंबर स्पीकर सर कसा 5% इश्यू मंत्र्यान लेट मी कंप्लीट हे 5% स्पीकर सर हे 5% we will get in the GTDC or whichever module, we will create a fund for the same taxi fellows and we will give it back to them as family pension, insurance, सगळं करता तुम्ही सांगा की तुम्ही येतात म्हणून स्पीकर सर
5% जो बसून आहा, घेयात, बसून घेयात. तो 5% कोणे सांगले? ताणे उत्तरान सांगले. तो 5% इश्यू विचारलं नाही तुम्ही प्रश्न स्पीकर विचारला सर, नाही. स्पीकर सर, प्रश्न तुम्ही विचारला. टॅक्सीचो प्रश्न एक जातो सोपया, त्याचे राजकारण करू नकात म्हणून सांग. राजकारण कितें? राजकारण करिना आमी हिंगा. वी आर प्रोटेक्टिंग क्लियर business. Speaker sir, सरळ सांगता आमी. protection should be given to the Goans who are in this business for many years. This is the only industry which is remaining. Question. ती तेंका बरे करून दिया. असं उलयता की आमकां पडिल्लेच ना. आमी म्हणटा गोंयकार भाव. उत्तर दिला. आज स्पीकर सर, आज स्पीकर सर बिगस्ट चॅलेंज सांगता. बरे करचे आमी कांयच म्हणना. स्पीकर सर, जे बॅकडोर एंट्री करून जे हाडलेले तयारी आसा. बॅकडोर एंट्री करून जे हाडलेले ते सारखे क्रॉस उरले का बसून घ्या. नाही, स्पीकर सर, आज ना बॅकडोर एंट्री करून हाडलेले आमी ना तेतून. बसून घ्या. आमी ना. आज क्वेश्चन कालो सरेरा. सिट डाऊन. तुम्ही तीक जाण उबे रावन उलयता मरे. कालो साहब. कालो सरेरा. Yes. Honorable Speaker, this benefit to Goa Miles was given right from beginning. Honorable Speaker, this benefit to Goa Miles was given right from the beginning, where 18 months they were given an exemption. And now it's been told that the COVID-19 pasot te आणि CSR pasot te benefit केला म्हणून ते waive केला, moratorium दिले म्हणून तेंका, or whatever benefit was waived because of COVID-19. When you have an agreement प्रमाणे you can't waive unless you are taking a decision subsequently. So they have to incorporate this, and this CSR, if they have done CSR, they have to show what CSR facility they have given, extended. They have not done any free service. They provided service, no doubt, but it's nothing which was free. People paid for it. The other point, you have spoken about GST. Why was the GST not collected and paid? They are charging that from the customers. Customer farikotat. So you can pay that. You are getting that money in your hand. And if they are charging less rate, this is undercutting. Undercutting in business is affecting everyone. You know how certain telecom companies, I won't name it, came and gave free service. Then they gave you cheap rate. Kitle company, telecom company, mele. And after that, you try to control the market and take over. This is nothing but this type of undercutting for the purpose of grabbing the market. Yes. Because Dr. Ulacha Pahili, I had again been on the floor of the House, I had said, Goa Tourism Development Corporation and जी ह्या एग्रीमेंट जो सायन केल्लो तातूंत 18 म्हयन्याचे मॉरेटोरियम आशिल्ले. 2018 जे सुरू जाला, 2020 फेब्रुवारीन ते मॉरेटोरियम सोंपला. 2020 फेब्रुवारीन जेन्ना मॉरेटोरियम सोंपला तेन्ना कोविड सुरू जाला. 2 वर्सां वी हॅव रन थ्रू कोविड. आता कोविडाच्या खातीर जे इम्पॅक्ट जाला, विच हॅज हॅपन इन द होल इकॉनॉमी, इट इज नॉट यू, मी, टॅक्सीवालो, एवरीबडी इज बीन हर्ट. त्या हातूंतल्यान तांणी ती 5% or 20 lakhs, they decided to stick at 5%, not only for Goa Miles, but all tourism activities, what were coming on board, where agreements were signed with tourism, they said 5% gross. This happened much before I came in January 2022. Second question, Speaker sir, undercut or overcut. जो rate specific asa and to samaj kami karta, we have to sit across, get everybody on board, see how we need to support this system. Ami आज argue कितना करता Speaker sir? We are arguing on an aggregator whom nobody wants to support and make him a failure. One side आमचा leader of opposition म्हणता की आमचे टॅक्सी भाव, आम्ही खंय म्हणलं आमचे नाही म्हणून, आम्ही म्हणता आमचे टॅक्सी भावच. तो इश्यू जो तयार करता कळंगुटेच्यान सुरवात करता आणि यूज करता आपल्याक जाय तशें ते सारकें न्हय. आज फुडें वतले स्पीकर सर एग्रीगेटर करा आसा, रेटीचो प्रॉब्लेम आसा पर किलोमिटर. हांव उलयतां, आय एम ऑन माय फील्ड. आज रेटीचो प्रॉब्लेम आसा. CMA बरोबर we can have a joint meeting with all the coastal MLAs or who are interested in putting this across. We can have a chat, रेट डिस्कस करूंक येता, सगळें करूंक येता. एग्रीगेटरा खातीर 5%तल्यान कितें ताका फॅमिली पेन्शन करपा जाय, इन्शुरन्स तांच्या फॅमिलीक करपा जाय, तांच्या भुरग्यांचें शिक्षण पळोवपा जाय, स्कॉलरशिप्स तयार करपा जाय, कितलेशेच तयार करपाक येता. मुख्यमंत्र्यान ते डिसिजन घेवनी. पूण हे तयार करतले जाल्यार स्पीकर सर पयलीं एक पतीन आमी एक स्टँड घेवपा जाय की लेट अस गो फॉर अ एग्रीगेटर. वॉट आर वी डिस्कसींग? गोवा मायल्साची रेट बरें आसा, बसुया परत उलोवया. पूण ताज्या खातीर स्पीकर सर लेट अस कम टू अ फर्स्ट कन्सेन्सस की एग्रीगेटर आमी घेवया आनी एग्रीगेटरचे फुडें या. थंय हे सगळे इश्यू म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्या कडेन बसून वी कॅन सॉर्ट इट आउट. स्पीकर सर, क्वेश्चन नंबर 4 स्पीकर सर, एकूच डिस्कशन आहे. डिस्कशन स्पीकर सर, स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 4 रुडॉल्फ फर्नांडीस. Start question number 4A. Start question 4A. Sir,
as per computer sheet. स्पीकर सर, आमकां सगल्या गोंयच्या लोकांक खबर आहा की गोंयकारांक नुस्तें खावपाची चड उमेद आहा आनी फ्रेश नुस्तें खावपाक जाय. कसलें कसलें भायलें नुस्तें इलेलें आनी आलचे पयचे नुस्तें खावपाचें आमच्या गोंयकारांक सोयी ना. ताका लागून गोवोरमेंटान सबसिडी दिलेली आहा हे बोटकारांक नुस्तेकारांक. आनी ही सबसिडी दिल्या कित्याक आमकां गोंयकारांक स्वाय मेळोवपाक हें नुस्तें. मात हिंगा जालां कितें, आमचें ऑलमोस्ट 90% नुस्तें एक्सपोर्ट जाता. म्हाज्या आन्सराक म्हाका एक आन्सर दिला की कितले एक्सपोर्ट जाता पळय विचारलेले तेन्ना म्हाका आन्सर दिलें कॉन्फिडेन्शियल आनी फकत MPT एक्सपोर्ट MP हेडान सान एक्सपोर्ट जाता म्हणून की ऑलमोस्ट अबाउट मोरलेस टू चिंचाले अबाउट 90 टन्स पर डे आनी उरलेलें एक्सपोर्ट जाता तें आमकां रिकॉर्डाचेर हिंगा कांय दिलेलें ना. हें कित्याक जाता तें म्हाका गमोवंक जाय. आनी आमच्या लोकांक कित्याक इतलें म्हारग नुस्तें आनी भायलें नुस्तें आमी कित्याक खावपाचें. जेन्ना गोंयान आमकां नुस्तें मेवता, गोंयान आमी नुस्तें धरता तेन्ना भायलें नुस्तें आमी कित्याक हाडपाचें आनी आमचें नुस्तें एक्सपोर्ट सगळेंच कित्याक जावंक जाय. ताका कंट्रोल आसूंक जावो. आनी हो कंट्रोल आतां कोता कोण MPEDA जी कंपनी ही जी हे ऑथॉरिटी ही मेंगलोराक आनी हिंगा कर्नाटकाक आहा. ही थिंगा सान आमकां कंट्रोल करता. आमचो गोवा गव्हर्मेंट हे कित्याक कंट्रोल करिना हो म्हाजो मेन प्रॉब्लम आहा. दुसरो म्हाका सांगपाचें आहा एक गोंयची कमिटी फॉर्म जावंक जाय हेजेर कंट्रोल दवरपाक. आनी हो आमचेच नुस्तें एक्सपोर्ट जाता. तुमकां 3 प्रश्न विचारपाक मेळटा, एकाच बरोबर 3-4 प्रश्न विचारनाकात. ना तेच म्हाका सांगपाचें आहा. एक प्रश्न उत्तर घेया सर म्हाका सांगपाचें आहा लोकांचे प्रॉब्लेम हे कितें म्हणटा आमचें नुस्तें गोंया भायर एक लक्षात घेयात की तुमकां मिनिमम 3 प्रश्न विचारपाक मेळटा. त्यामुळे एक प्रश्न विचारतकच आन्सर तेका दुसरे प्रश्न आन्सर मेळटा. एक बरोबर 4 प्रश्न विचारल्यार ओके बरें. फर्स्टाक म्हाका तेजो आन्सर दिवचो फर्स्टाक पयलो. स्पीकर सर, ऑनरेबल आमदार सांगता पळय आमी पयले सुवातेर सबसिडी दिता पळय ती इंडस्ट्री वाडोवपाक दिता. ती फिशींग इंडस्ट्री मॅक्झिमम वाडोवन जास्ती प्रोडक्शन दिवपा खातीर. सेकेंड तूं जे उलयता MPED जी एजन्सी ऑथॉरिटी ही ऑथॉरिटी एक्सपोर्ट करता पळय तेजेर कंट्रोल दवरपाक. सो ती सेंट्रल एजन्सी मेंगलोर आहा. सो ते वेस्ट झोना अंडर ते येता म्हणून ती करता. ती गोंयान गोवा गव्हर्मेंटाची न्हू. आनी थर्ड म्हणजे जे पळय आमी नुस्तें एक्सपोर्ट करता ते लोक जेन्ना एक्सेस गावता जास्ती गावता जावं ते स्टोर करता जे गोंयान ज्यो आमच्यो थोड्यो इंडस्ट्री आहा ते लोकल नुस्तें घेवन आनी खुबश्यो गोंयच्यो इंडस्ट्रीज त्यो ते घेवन आपूण स्टोर करता आनी तेंच्या हेज्या प्रमाणे ऑफ सिजनाकूय विकता आनी बरें मार्केट गावलें जाल्यारूय ते एक्सपोर्ट करता. पळय एक्सपोर्ट कोता मात तेजेर कंट्रोल आसूंक जावो. कित्याक आमी जेन्ना सबसिडी दिता आमच्या गोंयच्या लोकांच्या फायद्याक आनी हे नुस्तें गोंयचें पयलें चिंतूंक जाय. गोंयच्या लोकांचें सगळें तर सारकें आहा जाल्यार मागीर तुमच्यान फुडें चिंतूंक जाता. कित्याक आमच्या गोंयच्या लोकांक स्वाय नुस्तें मेळोंक जाय. हें नुस्तें आमचें गोंयचें भायर वयता कर्नाटकाक वयता आनी तेंच नुस्तें पत्तें येता आनी येताना ते कॅमिकल घालून येता. अशें जावंक कांय. ताका लागून हेजेर कंट्रोल आसूंक जावो. आनी दुसरें म्हणल्यार जें नुस्तें भायर सान येता हेका कितें आसता तेका कॅमिकलां घातलेलीं आसता. फॉर्मेलीन आसता MNA आसता. ताका लागून ते कंट्रोल करपाक गोवोरमेंटान एक सोल्युशन काडूंक जाय. एक लिटमस पेपर वा तसलें कितें करूंक जाय की आनी फ्रिली सगळे फार्मासीनी मेवता पळय तशें. आनी जेन्ना ते नुस्त्याक लायता तेन्ना तिंच्या थिंगा गमोवंक जाय ताका कॅमिकल आहा वो ना पळय ते. ही चड गरज आहा. मेंबर तुम्ही प्रश्न विचारना, तुम्ही फक्त सजेशन करता. त्यामुळे तुमकां तुम्ही जर सारको प्रश्न विचारलो जाल्यार ताचें तुमकां उत्तर मेळटलें. हे चॅक करपाक आमच्या ह्या गोवोरमेंटान कितें फॅसिलिटी दवरल्या.
स्पीकर सर, प्रायस चॅक करपाक आमी तांकां रिस्ट्रिक्शन घालिना, पूण जेन्ना आमी सबसिडी दिता गाडयो घेवपाक, रिक्षा घेवपाक, बायक घेवपाक, ताका आमी सबसिडी दिता आनी तांकां डायरेक्शन आहा की मार्केट जी डे टू डे मार्केट, तुका खबर आसतली स्पीकर सर की 7:30 ते 8 पासून सदांच नुस्त्याचे रेट दिता FMचेर. ते डे टू डे रेटी भायर सरता तेंच्यो अकॉर्डिंग टू कॅच जावं अवेलेबल आसल्या कारणान, आनी त्या प्रमाणे आमी हें करता. आनी तुमी जें सांगता की नुस्तें भायर धाडटा, तें भायर धाडटा पळय तें बंफर जेन्ना गावता सिजनाक तेन्ना ते थोडे ते स्टोर करता आनी ते स्टोर करता ते रेट पळय त्या टायमार त्या दिसांनीच रेगुलेट जाता. ताका आमी डायरेक्शन दिवं शकना की अमकेच रेटीन वीक म्हणून, पूण आमी जे सबसिडी दिता तांकां सांगता की जेन्ना मार्केटांतसून हाडटा तेन्ना तुमी 5% जास्ती लोकांक घालपाचें म्हणून. जेन्ना कंट्रोल आसना नुस्तें एक्सपोर्ट करपाक तेन्ना ऑटोमॅटीक नुस्त्याचो रेट वाडटा आनी हेच नुस्तें आमकां भायरसान येता आनी तेन्ना तांकां ट्रकाचे पयशे प्लस डिझलाचे पयशे हे सगळे धरून आमच्या लोकांक म्हारग घेवचे पडटा. प्लस ताका कॅमिकल आसता, ते कॅमिकलाक हे सॉल्व करपाक कॅमिकलाचे प्रॉब्लम हे गोवोरमेंटान कितें केलेलें आहा? स्पीकर सर, कॅमिकलाचेर उलयता आसतना FDAची टिमी होलसेल मार्केटानूय आहा आनी FDA तेंचो कंट्रोल आहा. आनी जे तुमी सांगता पळय नुस्तें भायरसून भितरसून येता ते होलसेल मार्केट जे आहा ते सगळ्या पोर्टाचेर सेपरेट एजंट आहा. आनी जेन्ना तांकां दिसलें की बाबा सर्टन आमच्या गोंयांत कॅश ना जाल्यार त्या वटेन जे जास्ती नुस्तें आहा तें हांगा येता, जावं हांगा जास्ती नुस्तें पडलें त्या वटेन ना जाल्यार ते बिझनसमॅन ते ट्रेडर आसा पळय ते करता. स्पीकर सर, येस येस विजय सर जाले तुमचे प्रश्न. म्हाजें उरलां आनीक सांगपाचें. स्पीकर सर, म्हाजें उरलां, एकूच पॉयंट उरला. स्पीकर सर, जशें एका चेन्नय ह्या लोकांनी थिंगासर तेंच्या गोवोरमेंटान लिटमस पेपर टायप केलेले आहा आनी सगळे फार्मासीनी मेवता लोकांक. हे तेणी लोकांक दवरला ओपन. हे FDA पळयता, हे पळयता, ते पळयता ना, लोकां कडेन सोडपाचें. लोकांनी जेन्ना बाजारान वयता लोकांक गमोवंक जाय उंच्या नुस्त्याक कॅमिकल घालना ना, लोकांक कित्याक लोक खाता आनी लोकांक मार बसता ह्या नुस्त्याचो. कित्याक भायली कंपनी जे बोलतेच कंपनी येता चॅक करता, हें रॉंग. विचारून कितें विचारपाक जाय तुमकां? म्हाका तेंच विचारपाचें, हांवें ताका क्वेश्चन घातलेले, तुवें हें चॅक करपाक कितें तुमचे फॉर्मेलिटी दवरलेले आहा? स्पीकर सर, ऑनरेबल आमदाराक सांगूंक सोदता की 2 वर्सां जेन्ना फॉर्मेलिटीचो इश्यू जाल्लो तेन्ना म्हाका दिसता मडगांव हितून लिटमस पेपर यूज करी आनी त्या प्रमाणे हांव FDA कडेन उलयतां आनी आमी विचार करता की हो इजिली अवेलेबल लिटमस पेपर जावन पर्टिक्युलरली कोणूय मनीस गेलो जाल्यार तो चॅक करपाचें. हो एक चॅक म्हणून हिंगा चेन्नय तो गोंयान हाडपाची चड गरज आहा आमच्या लोकांक लागून. आमच्या लोकांक त्रासान घालपाचें ना. थँक्यू. स्पीकर सर, इश्यू आहा फिश एक्सपोर्टाचो. मंत्र्यान सांगला ते भशेन फिश एक्सपोर्टाचेर सरकाराचो कंट्रोल कांयच ना. फिगर विचारल्या तेन्ना तो सांगता MPTंतल्यान एक्सपोर्ट जाला. तुजो फिगर असो दिसता की 21-22 अरावंड 1,500 कोटीचो एक्सपोर्ट जाला. आतां हो 1,500 कोटीचो एक्सपोर्ट खंयच्यान जाला? तुजें उत्तर सांगता MPT. म्हजें इन्फॉर्मेशन अशें आहा की 90% एक्सपोर्ट नवा शिवा म्हळ्यार बॉम्बेच्यान जाता. एक्सपोर्ट आनी इम्पोर्ट सगळें फक्त MPTन जाता म्हणटा तो कोळसो सोडून कांयच जायना. सो नुस्तें जायत ना थंय. तूं फटास मारले तुवें हाजेर. रिप्लायान जे नुस्तें म्हणून तो सांगता तें नुस्तें हांगाच्यान वचत ना, फक्त येता तो कोळसो आनी कितें, पूण नुस्तें ना. नुस्तें सगळें नवा शिवाच्यान जाता. तुवें रिप्लाय रॉंग दिला. स्पीकर सर, आमचे मान्य आमदार विजय सर सांगूंक सोदता की आमी एक्सपोर्ट करता ताका डायरेक्ट डिपार्टमेंट आमी हें जायना. जालें रे, पूण तुवें रिप्लाय दितना MPT म्हणून सांगता तूं. तो जो रिप्लाय दिता आमी तोच आमी मरायन हेतूनसून एजन्सी आहा पळय तेंचें ऑफिस गोंयान आहा आनी त्या गोंयान ऑफिसानसून आमी मागोवन घेता. ना, पूण तुवें कंटेनर एक्सपोर्ट जाल्ले कंटेनर MPTच्यान विचारले उपरांत ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर MPTन भितर कितें जातलें तें चॅक करुया म्हणटा. तुवें पळयलें नुस्तें वता तें सगळें वता नवा शिवांतल्यान. प्रश्न काळ हांगा सोंपता. हांवें पळयलां तें.
प्रश्नकाळ हांवें सोंपता पळयला न्ही, चॅक केला न्ही, एक्सपोर्टरांक Zero mention, zero 90% mention, नावा शिवा कृष्णा साळकर. हांगाच्यान वता, हांगा सगळो कोळसो. नाही त्यांच्यानी कितें त्यांचे आम्ही इन्फॉर्मेशन घेतला त्या प्रमाणे येस मंत्री प्रश्नकाळ सोंपता हांगा. झिरोवर मेन्शन श्री कृष्णा साळकर. Speaker sir, I would like to bring to the notice of the House the haphazard way in which internet cables are piled up atop the electrical poles, which often are strewn on the roads, as well as causing mishaps, accidents, and posing grave danger to the scooterists as well as pedestrians. Minister sir विनंती करता की हाजेर लक्ष दवरात. इलेक्ट्रिकल सगळ्या पोल्सार ह्यो वायरी घुसपायल्ल्यो आसा. पावर मिनिस्टर सर, तुमच्या लायटीच्या पोलार ह्यो सगळ्यो केबल सगळ्यो ह्या आसा आनी त्यो रस्त्यार येता. सो ते तातूंत भितर कितें जाता की एक्सिडंट चड जाल्या. हातूंत कितें रेव्हेन्यू इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक मेळटा जाल्यार हांव नकळो. येस मेन्शन केलें तुमी. श्री आलेक्स लॉरेन्स. Because काल issue actually गेला of Navali library. See, I am calling attention गेला then it has come today. So I think yesterday minister has answered this. I will take the next. Mention कर दी. Mention, okay, mention करता. Yes. Okay, fear and anxiety in the minds of people that 12-year-old South Goa District Library Navali is lying in dilapidated condition due to complete lack of maintenance work and repairs. The problems faced by the library are numerous. The fans are not functional. The computers are dysfunctional. The leakages, rains, steps. कोळसो गेलो I put a वॉइस कमी जालो. okay. आवाज कमी जालो. The lights and fans are not functional. Computers are dysfunctional. The leakage from the dome continues every year during rains. The steps the government intends to take in this regard to restore the past glory and the district library to bring it to the facilities for the public. Thank you, Speaker. Yes, Sri Venzi Vegas next. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of Goan PWD, WRD, electricity contractors due to non-payment of bills, and request that this should be cleared before the Ganesh. Steps government intends to take. Already आम्ही उलयले. म्हाका सुद्दां पयलीं घायिल्लें सिस्टमान. So it is come up now. Shri Viresh Borkar. Speaker sir, fear and anxiety among computer teachers due to disparity of pay scale to computer teachers teaching in government as well government aided institutions in spite of having the same qualifications advertised by the Department of Education as per order number 8/72008 finance R and dated 10/10/2008, the government of Goa had issued an order in respect of grant of Part B scale recommended by the effect from 1st July 2011 for school teachers in Goa. Unfortunately, the Department of Education has sanctioned Part B pay band and grant pay scale to some of the computer teachers by order dated 5/2/2013, whereas most of the computer teachers in high schools and higher secondary schools are not given the said benefits of the grant of Part B scale, requesting the government to act in accordance with law. Sri Rudolph Fernandez. हे क्वेश्चन हांवें कॉलिंग एटेन्शनाचेर घाल्लेलें आतां म्हाका 0 आवर्साचेर दिल्लेलें हाका मातशें एक्सप्लेनेशन आहा. Fear and anxiety in the minds of the people of Santa Cruz constituency over the number of lives that have been lost at the Chimbal National Highway junction due to the incomplete flyover causing accidents. What steps will the government take to resolve the same? Okay, हेजेर म्हाका सांगपाचें आहा की हो इश्यू
इतलो सिरियस जाल्ला हिंगा लोक मेलेले आहा ऑलमोस्ट 20 लोक आमचे गांवचे मेल्या येस मेन्शन केलं तुम्ही ना म्हाका सांगूंक जाय म्हाका मातशें इन्शुरन्स जाय आमच्या मिनिस्टरा कडेन मातशें इन्शुरन्स जाय मेन्शन केलं विषय हो ब्रिज श्री आमचो विजय फ्लायओव्हर सरदेसाय. केन्ना जातलो तो मातशें मिनिस्टर श्री विजय सरदेसाय. इन्शुरन्स दिवचे येस Speaker, there is serious concern about the partiality towards selected government advocates on the panel of the High Court during the distribution of cases. Speaker, sir, total cases are 3,591, government advocates are 24, 5 lawyers तातून 1,958 म्हळ्यार almost 2,000 cases 5 lawyeraंमध्ये distribute झाल्या. AG has become an advisor to the government, is an advisor, has become the government itself. And also the attitude जालो. जाल्यार म्हाका दिसता एक मंत्र्यान स्टेटमेंट करपाची गरज आहा आनी स्टॅटिस्टिक्स दिवपाची गरज आहा खंयचे advocateंक केसी अलॉट केल्या कितल्यो जिखल्या कितले हारल्या आनी म्हाका दिसता लॉ मिनिस्टरान हाजेर एक स्टेटमेंट करचो कित्याक असलो एटिट्यूड जर दवरलो इट कॅन कॉम्प्रोमायज द इंट्रस्ट ऑफ द स्टेट एंड इट्स पीपल. श्री अलेक्स लॉरेन्स पळयता आनी इफ देर इज डिस्पॅरिटी इन दिस आय विल लूक इनटू इट स्पीकर सर. Alex Lawrence, Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of public due to pathetic condition of Borim Bridge. Signs of stress are clearly visible. I request the PWD Minister to immediately order an inspection of the bridge to clear the fear from the minds of the public, declaring it fit to travel. Further, the Honourable Minister should inform this August House what steps have been taken to build a new bridge. Yes. Alex Lawrence. स्पीकर सर फिगर तेणें घातला आतां फाल्यां हायडलायन जाता म्हाका एप्रिहेन्शन दिता. स्पीकर सर PWD ऑलवेज मॉनिटर्स द ब्रिजीस आनी जे खंय तरी वेरिंग जाता तेजे रिप्लेसमेंट आतां कितें जालां स्पीकर सर एंटायर ट्रॅफिक इज डायवर्टेड ऑन दॅट ब्रिज हेवी ट्रॅफिक आनी इवन ते बारीक कितें पॉट होल मारला तेजेर हायलायट जाता. तेजो एक कोट उरला स्पीकर सर तो करपाकूय मेळना तो जो ब्रिज बंद केल्ले मागीर खंयच्यान वयता स्पीकर सर. सो आय हॅव ऑलरेडी मेड अ स्टेटमेंट दॅट इट इज सेफ फॉर ट्रॅव्हलिंग. Whatever small things have to be repaired are being repaired. There are small bearings which periodically have to be changed, which are going to be changed. We are trying to fasten the Zuari Bridge, Speaker sir. I had said by 30th July we would be able to open, but unfortunately 30th July to 10th July, the entire laning, which is the putting of this is getting ready. And we should be able to open the bridge as fast as possible after taking due care of all things. We don't want anything. And then that bridge will be closed for regular maintenance, Speaker sir. But yes, right now it is not difficult to close because otherwise there will be no movement of traffic. But there it is, right now it is okay, Speaker sir, that main bearings which have to be replaced, I think we will be taking shortly closure for that bearings to be replaced. Speaker. Yes. And any plans Alex for a new Lorenzo. bridge? Yes. Speaker, sir, fear and apprehension in the minds of most of the senior citizens from the age group 60 to 85. They have been deprived of pension from Government of Goa for 3 years because of the 6th pay commission. Speaker, sir, 7th pay commission. Speaker, sir, instead of 2016, they were calculated at from 2019. Speaker, sir, it is the para 4 of the order which there is a small disparity. If the government can help them, because this is a big number of families, and if at all para 4 of the order is corrected, they can get remedy. They are all senior citizens and they are mostly old, and the liability also, I don't know how much it is, but whether government could consider giving them from that day onwards, just the 2 years which was calculated for the 7th pay. Thank you, Speaker, sir. Dr. Chandrakant Shetty. Speaker sir, fear and anxiety among the incidents which has happened 4 days before about the boy who had just crossed the signal, and then it was noted in the full newspaper that it was been brutally beaten by police and the device piece. Paper to be laid. एकूच मिनिट स्पीकर सर काल हांव एक पॉयंट रेज करता कित्याक ऑन द सॅंक्टिटी ऑफ द हावस एंड सिरियसनेस ऑफ डिबेट कोणूय हांगा जेन्ना कितें म्हणटा तें इट हॅज टू बी फॉलोड अप इवन फॉर डिमांड्स. आय प्लेस इट ऑन द टेबल ऑफ द हावस म्हळ्यार प्लेस जावंक जाय. काल म्हाका आर्ट एंड कल्चर मंत्र्यान सांगलें
ki he is placing on the table of the House a letter from PWD saying it should be, the tender of the Taj Mahal should be given, Kala Academy should be given by nomination. Speaker sir, हे letter आज मेरेन place करूंक ना. तुम्ही तांकां request करा place करा म्हणून. कित्याक alternatively म्हजे कडेन letter आहा. जे letter कितें म्हणटा की ताणें PWDन केन्ना सांगूंकूच ना ताका. PWD म्हणटा तुवें मागलां हे मनशाचो बायोडेटा म्हळ्यार हे कंपनीचो शहाजहानाचो कॉन्ट्रॅक्टराचो आनी हे आमी दितात म्हणून. हे म्हजे कडेन आहा. नाव आय एम प्लेसिंग दीस ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस अँड लेट इट बी नेगेटेड आयदर बाय द PWD मिनिस्टर और बाय द आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर. ताजमहल का टेंडर पार्ट 2 ये पेपर विलेट श्री नीलेश काब्राल PWD मिनिस्टर. Speaker sir, I lay on the table of the papers shown against my name in today's order. Yes. Calling attention, Sri Krishna Salkar. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of Goan public in view of the stoppage of the time-bound compensation on GST received so far from the central government, steps the government wants to take to save the economy of the state and the roadmap ahead. Yes. स्पीकर सर, मिस्टर कृष्णादाजी साळकर हांणी जो कॉलिंग एटेन्शन जो केला हावजा समोर हांव सर्कुलेट करपाक लायता. जाय जाल्यार हांवें डिटेलान वाचता की ताजें म्हणणें जें आसा की रिगार्डींग एक लोकल न्यूज पेपर आनी GST कॉम्पेन्सेशन एंडींग द गोवा इज इन स्टारींग इन द स्ट्रेस जो म्हटला पळय न्ही ताजेर एक्सप्लेनेशन दिवपाचो हांवें सर्कुलेट केला. आयज तो उलयल्या उपरांत जाय जाल्यार हांव एक्सप्लेनेशन दिता. लेट हिम स्पीक फर्स्ट. स्पीकर सर, काल नवीन टायम्सार हेडलायन्स आयल्या विथ द GST कॉम्पेन्सेशन एंडींग गोवा स्टेरींग एट स्ट्रेस म्हणून. ही म्हाका दिसता खरें सगळ्यान पयली ही जी न्यूज एजन्सी आसा जी नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ पब्लीक फायनान्स एंड पॉलिसी न्यू दिल्ली हाणें एक पेपर काडला आनी तातूंत ते म्हणटा GST कॉम्पेन्सेशन जे स्टेटीक मेळटालें ते खंय तरी सेंटर इज अनडिसायडेड आनी फुडले म्हणजे ते नाशिल्ल्या कारणान गोवाक लॉस ऑफ रेवेन्यू जातलो आनी अश्यो 3 स्टेट म्हणजे गोवा, छत्तीसगड आनी पंजाब हांकां खूब स्ट्रेस जावपाची शक्यता आसा म्हणून. सर, म्हाका इतलेंच सांगन दिसता की आज आमचें मायनींग बंद आसा. आज रेवेन्यू खंय तरी वाडपाची गरज आसा आनी तेन्नाच म्हाका ऑनरेबल आमचो GST मंत्री आसा म्हाका ताणें सांगिल्लें एक वाक्य आसा जेन्ना तांणी प्रेजेंटेशन केल्लें की गोवा स्टेट्स आर स्मॉलर स्टेट्स एंड दे हॅव टू बी व्ह्यूड इन अ डिफरंटली ऑर अ डिफरंट मॅनर म्हणून. सो म्हाका दिसता ही न्यूज सपोज खरी ना मुख्यमंत्र्यान क्लॅरिफाय करचें आनी सपोज खरी आसा जाल्यार म्हाका दिसता आमी प्रेजेंट करपाची गरज आसा. तशें आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरान प्रेजेंट केला की गोंय हें धाकटें स्टेट आनी ताज्या खातीर कसलोच GST कॉम्पेन्सेशन जो मेळटालो तो तसोच चालू उरपा जाय म्हणून. येस. स्पीकर सर, पयल्यात पयली रेव्हेन्यू असेसमेंट ऑफ द गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स GST इन इंडिया एक नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ द पब्लीक फायनान्स पॉलिसी हांच्यांनी जो न्यू दिल्ली हांच्यांनी दीस इज नॉट ऑफिशियल ही पयली गजाल. आनी दुसरें मिस्टर सच्चिदानंद मुखर्जी हाणें हो पब्लीश केला पेपर आनी ताज्या आधाराचेर म्हणजे लोकल न्यूजपेपरान न्यूज बरयल्या. आनी तें सुद्दां सांगता आसतना स्पीकर सर, इट इज अ कॉम्पेन्सेशन रिसिव्ड फॉर द इयर अँड वीच इज एन ताचे उपरांत वीच इज एन टोटल रिव्हेन्यू म्हणजे SGST, IGST आनी VAT हाका तांच्यांनी हो जो आसा म्हणजे कॉम्पेन्सेशन रिसिव्ड अपॉन टोटल रेवेन्यू रिसिव्ड करून पर्सेंटेज काडलेली आसा वीच इज रॉंग. आनी ताकाच लागून ती पर्सेंटेज तेची जी आसा वीच इज इन 59.8% दाखयल्या. बट ही पर्सेंटेज काडटा आसतना कॉम्पेन्सेशन रिसिव्ड फॉर द इयर इट इज अपॉन टोटल रेवेन्यू रिसीव्ड फॉर द स्टेट. ही जर रिसीव्ड काडीत जाल्यार स्पीकर सर त्या खातीर हांवें सगळ्यो फिगर्स दिल्ल्यो आसा आनी डेट फिगर शोज इन द इयर 21-22 ऑल्सो इट इज एन 11.80% ऑफ शॉर्टेज जी आसा ही स्टेटी खातीर आशिल्ली अँड फॉर दीस इयर इट इज एन फॉर 21 इयर इट इज कम्स टू द 8.8% ही किती येवपाक शकता. बट स्पीकर सर, हे सगळें सांगता आसतना आमी हो सगळो परत म्हणजे GST डिपार्टमेंटाच्या वतीन SGST जो आसा हो कंपल्सरी आमकां येतलोच, IGST हो आमकां येतलोच, प्लस
वॅट जो आमी कलेक्ट करता तोय सगळो आमकां जो कलेक्शन येतलो. सकयलो स्पिकर सर हांवें जो चार्ट दिता आसतना हांवें तेजे कंपॅरिजन चार्ट सगळ्यांचे दिला की खंयच्या इयरान आमकां कितले कितले येतले. 21-22 इट इज एन 43 crores of rupees. हे आमकां 4,303 crores of rupees हे आमकां कलेक्शन येयलां. आनी टील डेट इट इज एन 13 crores of rupees आयला. प्लस तेजें कम्पेन्सेशन जर धरीत जाल्यार म्हाका दिसता की एट प्रेझेंट जो रिपोर्ट तेंच्यांनी सबमीट केला अकॉर्डिंग टू तेज्या आधाराचेर आनी आमकां 58% शॉर्टेज दाखयता तें नासून इट इज 8% आसा. आनी हे सगळें दाखयता आसतनाय बी टील हे सगळें जाल्या उपरांत आमच्या इवन दो मिस्टर माविन गुदिनो आमकां GST आमकां रिप्रेझेंट करता. आमी स्मॉल स्टेटीचो विचार 5 वर्सांच्या उपरांतूय बी जावपाक जाय हें ठामपणे सांगलां. आनी ताजेरूय सेंट्रल गव्हर्मेंट ताजेरूय विचार करतले हाजी अपेक्षा आसा. बट एट प्रेझेंट विथ द कंपॅरिजन जर कलेक्शन सगळें पळयत जाल्यार आमकां जे खूब मोठ्या प्रमाणात भियोन वचपाक जाय अशी गरज ना. वी कॅन आमचे फायनान्शियल मॅनेजमेंट जर वेवस्थीत रित्या आमी पळयलें जाल्यार डेफिनेटली आमी लिकेजीस जर प्लग करपाक शकले आसत जाल्यार आमी इतके टॅक्सीसच्या बाबतींत आमी जे नॉन रेव्हेन्यू टॅक्सीस हेज्योय लिकेजीस आसा बऱ्याच प्रमाणे आनी स्वताचे स्टेट टॅक्स कलेक्शन्स वेवस्थीत करपाक शकले आसत जाल्यार इतकें आमकां कॉम्पेन्सेट करपा खातीर चड कठीण ना. आनी स्टेट्स इतकी सक्षम आसा. आमचे GST डिपार्टमेंट खूब बरें काम करता. कंपॅरिजन ती फाटलीं 5 वर्सां जर पळयत टप्प्याटप्प्यान आमचे सगळ्या रिव्हेन्यू कलेक्शन्स GST ऑफिसांतल्यान वेवस्थीत जायत आसा. आनी म्हाका खात्री आसा की ह्या पिरियडांत आमी वेवस्थीत रित्या कलेक्शन्स करतले. ती हो रिपोर्ट सांगता आसतना एखाद्या आपल्या नॉन ऑफिशियल हाजेर आधारीत आसतलो. कदाचित तो नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ द पब्लीक फायनान्स पॉलिसीच्या आधाराचेर आसत. बट इट इज नॉट ऑफिशियल रिपोर्ट इतकेंच म्हाका सांगपाक जाय. आनी वॉट एवर द पेपर आमी जो सबमीट केला त्या पेपर सबमिटाच्या आधाराचेर म्हाका दिसता आमी स्टेटींतली आमची कलेक्शन जें आसा हें वेवस्थीत रित्या जाता इतकेंच म्हाका सांगपाक दिसता. स्पीकर सर एकूच सांगता म्हाका आमी मुखेलमंत्र्यान सांगल्या ताजेर आमी सामके सहमत आसा आनी भिवपाची गरज ना. खरेंच हें आमीय मानतात. पूण आमी धाकटी स्टेट सर सो आमचें लक्ष हाजेर आसता. आज इवन धाकटो पार्ट सपोज रेव्हेन्यू आमकां लॉस जाता तो खंय तरी आमकां इफेक्ट जावंक शकता. आज खंय तरी आमची इकॉनॉमी जशें आज ऑनरेबल काल टुरिजम मिनिस्टरान सांगलां की टुरिजम वाडोवपा आसा. CM सरान सांगलां मायनिंगूय स्टार्ट जातलें. सो हें सगळें मान्य आसा. जो पर्यंत तें सगळें जायना तो पर्यंत तरी आमी मातशें हाजेर लक्ष दिवन इवन बारीकांतलो बारीक इन रेव्हेन्यू लॉस आमकां जावचो न्ही हाची दक्षता घेवची. आनी आज आमचो मंत्री आज ट्रिब्युनलानूय आसा. आज ऑनरेबल मॉविन सर थंय आसा GSTनूय आसा. सो तांणी हाजेर मुद्दम आनी चड इल्लो स्ट्रेस करचो. रिव्हेन्यू कलेक्शन्स हाजे बाबतींत आमी सरकार म्हणून किंवा आमचे GST डिपार्टमेंट हे खूब बरें काम करता. माविन ऑल्सो रिप्रेझेंटींग आमचे एक 2-3 इश्यूज स्मॉल स्टेटीजचे इश्यूज being the group of the minister he are representing in that committee also. आणि तो खूब बऱ्या पद्दतीन तो विशू मांडटा. एक गोवा स्टेट बाकीच्यो नॉर्थ इस्टर्न स्टेट ज्यो स्मॉल स्टेट्स आसा तो विशय मांडटा. बट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ज ऑल्सो. ज्या जाग्यार लिकेजीस आसा त्यो कदाचित म्हणजे सरकार करतात बट लक्षांत हाडून दिवच्यो आनी आमी बी प्रमोट करपाक जाय की जो टॅक्स भरपाक जाय त्या जाग्याचेर सगळ्यांनी जर बारीक बारीक टॅक्स भरलो आसत जाल्यार हें कलेक्शन खूब मोठ्या प्रमाणात वाडूंक शकता. श्रीमती दिव्या राणी. Speaker sir, there's fear and anxiety in the minds of people of Sattari Taluka regarding the draft notification of the Gazette of India which came out on Wednesday, July 6, 2022 declaring 55 villages of Sattari as eco-sensitive zones. Speaker sir. I'll reply. Yes. Sir. The reply is very extensive and we are circulating, some xeroxes are coming, so we opposition पहिले दिवपा लागले बाकीचे आम्ही दितले. Speaker sir, the Ministry of Environment, Forest and Climate Change first notified that first draft notification of ecologically sensitive areas for Western Ghats for the 99 villages identified by Kasturganand Committee by serial number 733E dated 10/3/2014. The following 99 villages have been published in the draft notification. I will not name all 99. The 99 villages are as namely. This is the first thing about 99 villages which are there, which have been put. Speaker sir, subsequently, we have been
The Honorable Chief Minister of Government of Goa, represented via letters dated 16/4/2014, 8/7/2014, 24/2015, respectively to the Minister for Environment and Forest, Government of India, to withdraw the notification and carry out physical survey before notification. Thereafter, the Ministry has reissued the said notification via serial number 66E dated 27/2/2017. The Honorable Chief Minister of Government of Goa, represented via letter dated 18/4/2017 to Minister for Environment and Forest, Government of Goa, requesting for inclusion of only 19 villages in lieu of the 99 villages, including in the draft notification. As serial number 513E dated 3/10/2018, the Secretary of Environment represented via letter dated 17/6/2019 to MOFCCC, Government of India, to only consider 59 villages which are already within the existing protection regime in the notification and to drop the rest. Again, it was put, Sir Speaker, sir. In the said letter, it was also proposed to include 10 other villages which are contiguous to the 59 villages, including in the draft notification, to be included in the final notification. The MFC then once again issued draft notification 636, serial number 632E dated 25/6/2020. Speaker, sir, the draft notification is similarly every time, the 3 times I have mentioned about draft notification, all the 3 times without any changes, it has been again and again published, Speaker, sir. The Honorable Chief Minister and Honorable Minister for Environment, represented via letters dated 10/1/2020, 9/7/2020, 13/7/2020 and 28/12/2021, respectively Minister for Environment and Forest, Government of India, putting forth the views of the state government that only some villages meet the criteria prescribed for the inclusion of villages as part of the ASA of Western Ghats, and also to include only part of villages, not full villages, as proposed, considering the existing habitation and plantation of the local population residing in the villages. Now MFC has issued again a draft notification, serial number 3072E, dated 6/7/22, where you are removed the calling attention, Speaker, sir. Once again, the same villages have been included. So from all these years, the same notification has been repeated and all our representations have not been considered. Honorable CM, myself and the previous CMs and previous environment ministers have been following him. Honorable Chief Minister of the State during this tenure, as well as me as Environment Minister, have been continuously representing the Minister of Environment, Forest and Climate Change in order to put forth the views of the state government. The Kasturian report basically focuses on 2 aspects as to include those villages which can find a mention in the final notification on ecologically sensitive areas of Western Ghats. That is A, Taluka block should be 600 meters above the mean sea level, MSL, and 20% of the area of the Taluka block should be 600 meters above the MSL. B is the villages should be contiguous to the Western Ghats in the neighboring states of that is Maharashtra and Karnataka. These errors in the notification with regards to the names of the villages, their spellings, etc., and the same have been highlighted in letters issued by the Honorable Chief Minister as well as letters issued by me. The state government has minutely verified an application of the criteria, and it is observed that only 26 villages which are of such nature have been elevation of 600 meters and above. There are 4 talukas whose part are falling in the ecologically sensitive area of the Western Ghats. In all 4 cases, only minuscule percentage of the total area is above 600 meters of MSL. That is in Kankona, Speaker, sir, only 0.20%. Darbandara is 2.54%, and Sangay is 4.93%, and Satri is 4.88%. Hence, none of the 4 talukas qualify to be included in the ASA of the Western Ghats. The analysis has been done by using the contour maps prepared by the Geological Survey of India, and it is found that only 26 out of those 99 villages what they have shown meet the criteria. I have given in the answer, but I will just name Karanjol in Satari, Sulla Satari, Sotre Satari, Gauli Satari. Then all this, only these 26 villages are being told, Speaker, sir. Out of this, only 11 villages fall in the Satari Taluka, Speaker, sir. The state government has examined the height of the remaining villages, and out of these 4 villages, only 600 meters and above are not contiguous to the Western Ghats of neighboring. The other villages are having a height of below 500 meters below, Speaker, sir. I would like to emphasize that out of the total geographical area, I am just telling you the total geographical area of the state, because all my colleagues should know what is the seriousness of this, that out of the 3,702 square kilometers of Goa, the state is hardly left with 342 square kilometers area. Only 9.25% can be seen for using of development and growth, Speaker, sir.
This is a fact. Why? I will just give a breakup of that again, Speaker Sir. Forest, protected reserve, private, including national parks and wildlife sanctuaries, is 1,250 square kilometers. That is 34.63% of the state of Goa. Coastal regulation, that is 400 square kilometers, that is 10.8%. Rivers, lakes and other water bodies is 216 square kilometers, that is 5.32%. Agriculture is 1,480 square kilometers, that is 40%. And it is how we remain with only 9.25%, Speaker Sir. Speaker Sir, in addition to the above, the total forest and tree cover of the state of Goa is more than 66%. This is because people of Goa have culturally and historically been protecting the environment and forest, Speaker Sir. The Honorable Chief Minister therefore representing to the central government that having examined the existing protection regimes and ecological sensitive areas in the state, and in order to prevent overlapping protection regimes and maintaining uniform boundaries of such areas to include that only 59 villages should meet this criteria. That is also, Speaker Sir, as continuity of the including draft notification of wildlife sanctuary, eco-sanctuary area, as this is already part of the protection regime. That is why we have said 59, Speaker Sir. I have given the names of all the 59 villages which are there attached. Speaker Sir, no, cover them now. Speaker Sir, tujhe kankonak tuka tras hoto. Speaker Sir, in addition, the state government represented to include 10 villages which are contiguous and having similar ecology as 59 villages, including a draft notification to be including in the final notification, Speaker Sir. All these 69 villages proposals are as part of the protection regime of the state government, which have been already protected by various other way, either by ESA or whatever, Speaker Sir. I will just give you a small brief. In Sattari Taluka, in ESZ, already there are 24, and as part of Wildlife Sanctuary 2, means 26 are already covered in that area. In Sangye Taluka, 12 are in ESZ, 9 are as part of Wildlife Sanctuary, that means 21 already covered, Speaker Sir. Kankona, there are already in ESZ 3, and total if you calculate, there are already 50 villages already there in part of the notification. काणकोणचे आसा एक विलेज पंचायत ती ना सांगता सर इतली एरिया आसा की ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 50 ह्याच प्रमाणे आसा न्ही 50% क्वेश्चन जे येतात. Speaker Sir, I just told you what it is. Now आता बाकी कडेन कशें विलेज दाखयला ल्हान ल्हानशे विलेज 70 बी कशें बारीक बारीकशे विलेज पण हांगा कशें एक फूल विलेज पंचायत खोतिगांव विलेज पंचायत गांवडोंगरी विलेज पंचायत पैंगीण विलेज पंचायत म्हणटा. स्पीकर सर जे तुम्ही सांगता पळय साजा इन द रेव्हेन्यू विलेज जो आसा दॅट इज वाय तेंचें कंटेन्शन की अर्द विलेज करूंक मेवना केलेलो आख्खो करपाक जाय अशें म्हणटा आनी पर्सेंटेज तेच म्हणटा की 20% एबाव आसपाक जाय पण आमची विलेज 20% एबाव खंयची ना. पण हांवें पयर सीएमाक सांगलां की गरज पडल्या आमी सपोज जो तुमचे जर काणकोणा भाग जो तुमी आतां जो म्हणटा तितू विलेज जे 3 विलेजीस तितू भितर येयल्या पैंगीण खोतिगांव अशें जे नांव आसा जाल्यार पैंगीणचे 2 भाग करूंक मेळटा स्पीकर सर. एक तो ESS गेल्लो आहा तो भाग करून दिवपाक जाता आनी उरलो भाग आमी तेंय आमची सीएमाक आमी तयारीन थ्रू रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आमकां करपाक इवन सांगेर जे आसा न्ही सांगेर तशें नेत्रावळे पासून बाकी हे सगळे एरिया आसा न्ही फूल इकोसिस्टम हय स्पीकर सर म्हाका खबर आसा दॅट्स वाय वी हॅव डिस्कस स्पीकर सर दॅट इफ रिक्वायर्ड वी वील मेक 2 पार्ट्स ऑफ द विलेज वन सो दॅट कंटेन्शन आसा की एंटायर विलेज हॅज टू कम. पूण आमचें कितें सर वी आर नॉट ऑन अ डेकन प्लेटर आमी सकयल आसा मीन सी लेवल आमचे मीन सी लेवल 0 धरले जाल्यार ते जे तुमी विलेज सांगता हार्डली इट इज सम विलेज नॉट इवन 20 MSL. नाही इवन खोल पंचायत पळयले न्ही शिशरा लागून आसती आसा ना ते सांगता तेच ना तुजें हांव सांगतालो स्पीकर सर ती विलेज पळोवपाक गेल्यार 0 सी लेवलाचे आसा आनी 500 MSLचे मागता सर. सो आमची विलेज तशी ना. सो दॅट इज वाय वी वील आय हॅव ऑलरेडी टोल्ड ऑनरेबल CM that we are now after the assembly session we will work out and divide this Kotingaon into 2 villages, Kotingaon 1, Kotingaon 2, and make separate boundaries so that if they are taking, let them take on that basis. Because कितें Speaker sir, this thing is monitored by Supreme Court. आणि फाल्यां जर ते पयर फॉरेस्टा भशेन जाले एंटायर जाले जाल्यार म्हाका दिसता गोंया आनी बोवाड पडटले गव्हर्मेंटाचेर. सो वी आर अवेअर ऑफ द सिट्युएशन. आय जस्ट फिनिश रिडिंग few more lines. The state government has also informed the ministry that while notifying the wildlife sanctuaries as well as eco-sanctuary zones in the state of Goa, natural boundaries such as rivers, streams, nalas, etc. or roads have to be taken into consideration. Therefore, part of the villages are within the protection regime. The state of Goa has been proactive in protecting ecology and environment in these areas, and therefore, considering the size of the state as well as high percentage of areas under protecting regime, only part of the villages as mentioned in the annexation may be considered while issuing the final notification. This will be ensured that these boundaries, such protected areas are uniform. Speaker sir, we are very concerned. Honorable CM is very much concerned. We are continuously following up.
and whatever way, because it is an entire Western Ghat issue which has been monitored by the Supreme Court, NGT, and we are taking care, whatever suggestions, I think I have given a comprehensive report and answer to your question, but Honorable CM is on record and we are discussing that if required, we will do part, because the notification said the entire village has to come. If we require, we will divide into villages as already said. Under Rule 16, Rule of Procedure of Conduct of Business, I move a motion of the extended duration of the sitting of the House 15 minutes. आन्सर केला आणि किती विचार सांगू सर. Yes. Speaker sir. Speaker sir, आमचे 70 भागान ऑनरेबल मिनिस्टरान आतां सांगलां आमचे 56 विलेजीस अफेक्ट जाल्या. सो 56 विलेजीस 2 मतदारसंघाचे म्हणजे तुम्ही येवजूपा शकता ऑलमोस्ट सगळोच मतदारसंघ तुम्ही म्हणपा शकता. ॲज इट इज आमचो मतदारसंघ इज ऑलरेडी कवर्ड विथ सो मच फॉरेस्ट. पार्ट ऑफ येदी व्हडली म्हादय सँक्च्युरी आसा थंय. ऑन टॉप ऑफ दॅट तर हे वेस्टर्न घाट्सा खातीर इको सेन्सिटीव एरियाज आतां हे पळय डिक्लेअर केल्या. ते तर आमचे हो सगळो इतले 55 विलेजीस तर इनवॉल्व जाले, इन्क्लूड जाले जाल्यार आमचे लोक दे आर गोइंग टू बी वतले खंय म्हणटकच इतले लोक सद्या इतले गडबडल्या भिल्या की आमचें जातलें कित्याक. ॲज इट इज फॉरेस्ट रायट्स फॉरेस्टा खातीर इतले issues असता with forest officers and the locals, and on top of that हे आता नवे notification आयला because of sanctuary आमचे मतदारसंघान आसा थंय कांय करपा मेळना. ताजे खातीर ॲज इट इज इतले इश्यूज आसा. स्पीकर सर, गोंया आमची इतली इट्स सच अ स्मॉल प्लेस, इट्स सच अ स्मॉल स्टेट. ऑन टॉप ऑफ दॅट वी हॅव 65% ऑफ फॉरेस्ट कवर ऑलरेडी आसा. सो हाजी कितें गरज आसा? बिकॉज वी आर ऑल फॉर प्रिजर्वेशन एंड कन्जर्वेशन ऑफ एनवायरमेंट आनी फॉरेस्ट. बिकॉज ऑफ इतले सगळे 65% फॉरेस्ट, ताज्या भायर आमकां CRZ रिस्ट्रिक्शन्स लागता हांगा. वी हॅव अदर इस्टॅब्लिशमेंट्स ऑल्सो. हांगा एअरपोर्ट्स आसा, MPT आसा, नेवल डिफेन्स इस्टॅब्लिशमेंट्स आसा. इतले सगळे 5 सँक्च्युरीज आसा, एक नॅशनल पार्क आसा, आनी म्हणल्यार लँड उरलां खंय लोकांक. आनी जे कितें थोडे आतां लोक गांवांनी रावता हे तर इको सेन्सिटीव झोन तर केले, मागीर ते लोकांनी वचपाचें खंय? सो what do we do about it? Because so I request Honorable Chief Minister and Minister for Environment and Forest Minister, तुम्ही please एक delegation घेऊन दिल्ली वचा. कित्याक परत हे requests have gone to the Union Ministry, but still the replies come back are the same. कांयच 1-2 विलेज पसून हालोना. द सेम थिंग हॅज कम बॅक 99चे 99च विलेजीस. आनी आमचे इतले मतदारसंघ अफेक्ट जाल्या. 70 म्हणात तुमचे मतदारसंघ, काणकोण, सांग्या, सावड्ड्या, इतले 5-6 केप्यां पसून दिसता म्हाका थोडे. सो इतले मतदारसंघ अफेक्ट जाल्या. एज इट इज आमचे गोंय राज्य इतलें स्मॉल आसा. ऑन टॉप ऑफ दॅट वी हॅव सो मच रिस्ट्रिक्शन्स. पयलींच इतलें हें आसा, आनी ऑन टॉप ऑफ दॅट हे तर आयलें. म्हाका दिसता हालीं पसून म्हाका दिसता युनियन मिनिस्टरान एक मिटींग घेतिल्ली बॉम्बे, बट तरी पसून ताजें कांयच जावं ना. देर हॅज बीन नो चेंजीस. आनी आमकां परत हें ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आयलां विथ 99 विलेजीस बॅक म्हणून आमची लोक खूब भिल्या. आय एम हियर स्पीकिंग ऑन बिहाफ ऑफ माय पीपल. कित्याक वी हॅव टू फायंड सम सोल्युशन टू दीस कलेक्टिवली अँड सी दॅट वी टेक इट टू द युनियन मिनिस्ट्री. थँक्यू स्पीकर सर. गणेश गांवकर. स्पीकर सर, हे जे कॉलिंग अटेन्शन आसा ते खूब इम्पॉर्टंट आसा. म्हाका याद जाता आमच्या निलेश बाबान माननीय मंत्र्यान सांगलें की 99 विलेजीस ज्यो आसा त्यो 5 कॉन्स्टिट्युएन्सी ज्यो, तुमची कॉन्स्टिट्युएन्सी 5 विलेजी आसा, सांग्यार 15 आसा, ज्यो सावर्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीक वांटून घालता 9 आनी 6. आनी टोटल सांग्यार जर पळयलें जायत न्ही आमी जाल्यार 29 विलेजीस आसा. म्हाका याद जाता एक मिटींग हांवें अटेंड केल्ली ह्या विशयाचेर, आनी त्या दिसा समवेर इन म्हाका दिसता ती 2016 15-16 तेन्ना ज्यो पळय 99 विलेजीस ह्यो काडलेल्यो त्यो जे जाग्याचेर लोक रावता, ज्या जाग्याचेर घरां लोकांची गांव आसा अश्यो विलेजीस सेपरेट काडलेल्यो. आनी त्यो काडून म्हाका दिसता अबावट 20-19-20 कितें विलेजीस उरताल्यो.
ज्यो आतां निलेश बाबान पळय सांगल्या न्ही की कंटिन्युअसली ज्यो वेस्टर्न घाटाक लागू जाता म्हणून त्यो जर तर ह्यो 99 विलेजीस एज इट इज हें जर नोटिफिकेशन जर फाल्यां सकाळीं जर समज कन्फर्म जालें जाल्यार आमकां गोंयाक खंयच जागो उरचो ना, लोकांक प्रॉब्लेम आसा. म्हाजी विनंती आसा माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन की बाकीच्या विशय जशे फॉलो करता आमी GSTचे फायनान्साचे तसो होवूय विशय तितलोच इम्पॉर्टंट आसा जो आमी फॉलो अप करपा जाय सेंट्रला कडेन. माननीय मंत्र्यांनी हेची दखल घेवची अशी म्हजी विनंती आसा. मिनिस्टर. स्पीकर सर, हें न्ही की आमी फक्त पत्रां बरयता स्पीकर सर. ऑनरेबल CM गेला, म्हाका दिसता हांव 5-6 पाटी गेला म्हजे टेन्युअरा भितर, हे आनी फाटल्या टेन्युअरा भितर. ऑनरेबल CMूय गेल्लो आसा. आनी सर स्पीकर सर तेजेर आतां दखल घेवन एक MOFCन आतां एक कन्स्टिट्यूट कमिटी गेल्या आनी इशू आमी तेंचे कडेन घातल्या. तेय हांगा येयल्ले आसा स्पीकर सर, तेंचेंय इन्स्पेक्शन जाल्लें आसा स्पीकर सर. पूण स्पीकर सर हे ज्यो गोश्टी आसा स्पीकर सर की आमी जे आज पळोवपाक गेला हांव जे आमचे कलीग जे ऑनरेबल दिव्याबाई आसा, तूं पळोवपाक गेल्यार 99 विलेज वालपय जो म्युनिसिपलिटी एरिया आसा तोय इन्क्लूड केल्लो आसा स्पीकर सर. सो खुबशे हे गोश्टी आमी खुबशे CMन म्हाका दिसता खुबशे गोश्टी सांगल्या, हांवें सांगल्या आनी वी वील फॉलो अप स्पीकर सर. आनी नोटिफिकेशन तितून रेड कॅटेगरी इंडस्ट्री बॅन करता आनी आमचे ऑलरेडी एक्झिस्टींग जे आमी इंडस्ट्रियल स्टेट जे आमी नोटिफाय केल्ले खूब वर्सां पयल्यो तेय भितर तितून दाखयल्ले आसा स्पीकर सर. सो तेय इंडस्ट्रियल स्टेट काडपाक पडटले काय कितें. सो ह्यो गोश्टी खूब सिरियस आसा. ऑनरेबल CM इज अवेर, तोय फॉलो अप करता, आमी फॉलो अप करता, हांवें गेल्ले आसा आनी वी रिक्वायर्ड वील गो बॅक अगेन. बट अल्टिमेटली हांवें जे मिटिंगे केल्ले आसा इट इज नॉट ओन्ली द स्टेट ऑफ गोवा, entire country, wherever this Western Ghats issue is there, all such states are vociferous and they are saying that you cannot do like this because of some concerns. But yes, आमची पुर्वजांनी सांबाळून दवरलेले आसा, तुम्ही पळयल्ले आसा आनी पुर्वजान सांबाळले आतांय सांबाळटा स्पीकर सर. तेका लागून 66% ग्रोथ ऑफ फॉरेस्ट म्हणजे कवर आसा स्पीकर सर. सो म्हाका दिसता जे 19 सजेशन जे प्रेझेंट सजेशन जे आमी आमचे जे गणेश बाबान सांगला हो इशू आमी फोकस करूनच फुडें वयता स्पीकर सर. एंड वी वील ट्राय आवर बेस्ट वॉट एवर एंड इफ रिक्वायर्ड वी वील टेक अ डेलिगेशन विथ ऑनरेबल CM and all of you to emphasize what are the problems. And you cannot shift an industrial state which is already existing for so many years out of them. So all these issues have to be done. Yes. And if required, we will cut this village into two, and maybe wherever that 500 MSL is coming, as Honourable Speaker has pointed out in his constituency, we will cut that village into two, part 1, part 2, and part 1 we might do it. Yes, okay. Yeah. Thank you. फुडले कामकाज घेवया आमी. 2022-23 वर्सा खातीर सकयल दिल्ल्या अर्थसंकल्पीय अनुदानांत मागण्या वयली भासाभास आनी मतदान 7वो दीस. आमी आतां आयच्या दिसाच्यो अनुदानीत मागण्यो एकत्रीतपणान घेवया. वीज खात्याच्या मंत्र्यांनी मागणी क्रमांक 76-86 सभागृहाक मांडच्यो. Speaker sir, on the recommendation of the governor, I beg to move demand number 76 and 86 listed for today to the vote of the House. समाज कल्याण मंत्र्यांनी मागणी क्रमांक 45, 57, 77, 87 सभागृहाक मांडच्यो. Sir, on the recommendation of the governor, I beg to move the demand number 45, 57, 77, 87 listed in today's order in front of behalf of Mr. Social Welfare. Benzi Vegas, आमदार श्री वीरेश बोरकर, आमदार श्री विजय सरदेसाई, आमदार श्री युरिया लेमाव आणि आमदार श्री क्रूज सिल्वा आणि आपले कपास सुचोवण्यो मांडच्यो. Speaker sir, I move cut motions to demand number 76 and 57 as per the list number 7. Sir, I move cut motion to demand number 76, 86, 45, 57, 77 and 857 as per list number 6. Next. Speaker sir, I move cut motions to demand number 76, 86, 57, 77 and 87 as per list number 7. चर्चा करूया. Speaker sir, I move cut motions to demand numbers 76 and 57 as per list number 7. Speaker sir, I move cut motion to demand number 76, 86 and 57 as per list number 7.
काल भरपूर उशीर जालो त्यामुळे म्हाका दिसता आमी दुसरे दिसा परत येता पळय न्ही म्हाका एकट्याक म्हणून न्ही आमकां सगळ्यांकच ताजेर भान दवरपाची गरज आसा मातशें आनी त्यामुळे सादारणशें आमी एक 9 पर्यंत एक कामकाज सोंपयतलो अशें सोंपोवंक जाय अशा तरेचें सर बरोबर हांव मुद्दामून तुमकां कळपा खातीर सांगता हांवें चॅक केलें तुमी जाय जाल्यार बाकीच्या स्पिकरां कडेन उलया की ज्या पद्दतीच्या गोंयच्या विधानसभेत कामकाज 11-12 पर्यंत चलता तो खंयच्याच विधानसभेत चलना 7च्या उपरांत खंयच्याच विधानसभेत कामकाज चलना आनी बरेच जाण जे सांगता पळय न्ही बाकीच्यो कंपॅरिजन व्हडल्या राज्याच्यो विधानसभा करीत जाल्यार सगळ्यांच्यो विधानसभा हांव इतल्या खातीर हांव थोडोसो टायम दिलो की नवीन आमदार आसा त्यामुळे आपल्याक वेळ दिलो ना अशें जातलें म्हणून हांव घेतालो पण ताजें आमी सगळ्यांनी एक भान दवरपाची गरज सर तुमी 7 वरांचेर जर सगळ्या आमदारांचें डिस्कशन सोपयत जाल्यार 9 वरांचेर आन्सर दिवप सोंपू शकता 7 कट ऑफ सोंपोकूच जाय कारण आयच्या दिसाचो इफेक्ट दुसऱ्या दिसा जाता सगळ्याक दुसऱ्या मंत्र्याक 9 पर्यंत सोंपता मागीर आमी सगळ्यांचोच विचार करपाचो गरज आसा म्हणजे सगळ्यांचे आमचोय न्ही आमचे तुमी जाय जाल्यार रुलींग सायडींतल्यान 5 मिनटां उलोवंक दियात तेंचे सायडींतल्यान 7 मिनटां उलोवंक दियात 2 मिनटां चड दियात पोजिशन लिडर म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी 5-5 मिनटांनी घेवपाची गरज आसा आमचे 5-5 मिनटांनी सोंपया 10 minutes दी सर 10 मिनटांच्या वयर वचूं नाकात म्हणून 5 मिनटान कांय जावची ना स्पीकर सर मिनटां वयर वचूं नाका आमकां 10 मिनटां मेळटा न्हू हें करता मागीर कोण कोण उलयता तुमकां खबर आसा बाकी सगळे उलयता बरें आसा बरें बसून घेयात टायमाची जी हें करता ती सगळ्यांक आसपाक जाय बसून सगळ्यांक सगळ्यांक टायम आसपाक जाय अशें आसपाक जायना की आमकां कमी टायम नवीन आमदार आसा म्हणून कमी टायम आसपाक जाय बसून घेयात आमी फक्त हांवें सांगलां की सगळ्यांची नोंद म्हणजे आमी आमची स्वताची नोंद बाकी कर्मचारी आसात तांची आमी सगळ्यांची नोंद घेवपाची गरज आसा म्हणजे त्यामुळे सादारणशें आमी एक 9-9:30 पर्यंत आमकां सोंपपाक जाय हाची भान दवरुया आमी पहिली आमची असेंब्ली जी आमची आसली ती 25 दिसांक लागून आसलेली तेज्या वरसून आमी कटेल करून 10 दिसाचेर हाडलेली आसा आनी ह्या 10 दिसां भितर सुद्दां आमच्या असल्या नवीन आमदाराक जर उलोवपाक मेळना ऑपॉर्च्युनिटी जाल्यार स्पीकर कशें आमच्या सगळ्यांचेर अन्याय न्हू आमकां तरी टायम दिवचो उलोवपाक 5 मिनटां पावपाक आमच्या नवीन आमदाराक आमकां एक 15 मिनटां दिवची एक मिनट म्हाका दिसता सगळ्यांक जो आसा न्ही जो सादेवाल टायम दिल्लो आसा फक्त हांव इतल्या खातीर सांगता की आमचोय विचार करपाचे कर्मचाऱ्यांचो सगळ्यांचोच विचार करून आमी थोडोसो आमी एक बंधन घालपाची आवश्यकता आसा नवे जे आमदार 15 मिनटां दिवची सायबा सगळ्यांक ऑपॉर्च्युनिटी पयलींचे आमदार आसा न्हू तांकां मातशें कमी टायम दिया आमकां चड टायम कामकाज 2:30 पर्यंत आमी स्थगीत करता चर्चा मागीर करूया 2:30 पर्यंत स्थगीत करता आमकां सगळ्यांक